Start question number 1, Sri Vijay Sirisai, Carlos Ferreira. Speaker sir, star LQ number 1C. 1C. As per computer. Speaker sir, ये हो प्रश्न हा साउथ वेस्टर्न रेल्वेचे डबल ट्रॅकिंगाचेर जमनीचेर. स्पीकर सर, 22 नोव्हेंबर 2013 मनोहर पर्रीकारान तेन्ना मुखेलमंत्री आसतना हे डबल ट्रॅकिंग रिजेक्ट केल्लें, सेइंग इट इज अ कॉन्स्पिरसी बाय MPT एंड सम प्रायवेट प्लेयर्स. स्पीकर सर, ताजे मागीर 2016 सरकारान नॅशनल पर्स्पेक्टिवान हो प्रोजेक्ट फुडें व्हरचो अशें चिंतलें. मागीर ही जमीन एक्विजिशन जाता, ते जमीन लोकांचे दुर्गाचे भितर वता, वारांडा पेड्यार जाता म्हणून 19 फेब्रुवारी 2021 मुखेलमंत्री बाब प्रमोद सावंत थंय गेले आनी तांकां बसून शॉक जालो अशें म्हणून पेपरार आयलां. स्पीकर सर, ताजे मागीर 17 सप्टेंबर 2021 बाब काबराल थंयच्यान चल्लो आनी ताणें म्हणलें हें मॅटर सिरियस म्हणून. आतां स्पीकर सर, मागीर सुप्रीम कोर्टान 9 मे 2022 एक CEC डिसिजन हें अप्रुवल जे स्टँडींग कमिटी ऑफ नॅशनल बोर्ड ऑफ वायल्ड लायफाक दिल्लें डबल ट्रॅकिंग हें रिवोक करपाचें डिसिजन घेतलें. आतां स्पीकर सर, एक पाथवे आहा, पाथवे ट्रॅकाक लागून पाथवे आहा. ही पाथवेक पयलीं माचुला व्हरपाक दिल्ली आनीक परमिशन अशें लँड ओनरांनी हांकां दिल्लें रेल्वेक, तेन्ना पुर्तुगेजां तेंपान. आतां स्पीकर सर अशें जालां की ही जमीन एक्विजिशन चालू आहा. आतां एक्विजिशन इज विदाउट कन्सेंट ऑफ ओनर्स. आतां रेल्वे एक्ट म्हणटात आनी एक्विजिशन चालू आहा. आनीक अशें एक प्रश्न येता की गोंयांत कायदो आसा काय कितें म्हणटकच स्पीकर सर, म्हजो पयलो सप्लिमेंटरी मंत्र्याक की हें लँड एक्विजिशन जाता जाल्यार ओरिजिनल ओनर हे जमनीचो कोण, करंट ओनर कोण, आनीक ओनरशीप डॉक्युमेंट कोणा कडेन आसा आनी लँड केन्ना ट्रान्सफर जाला. Minister. Speaker sir, the government may claim required. Speaker sir, there are around total description of land notified and dated 4/3/2020 in Consoling village is around 20 people, and the land total is 4,105, which was intended to be acquired, but then subsequently some were dropped. Now 3,084 square meters they will be acquired. They have acquired. Who is acquiring? The railways basically. Okay. स्पीकर सर, तांणी एक नोटिफिकेशन काढलां 25 मे 2023 लँड अँड सेटलमेंट डिपार्टमेंटाक सर्वे करपाक ही जमीन. स्पीकर सर, अशीच जमीन सर्वे करून MPTन 5,78,000 स्क्वेअर मिटर दर्यो आपलो म्हणलो आनीक रिक्लेम केलो आनी सबसिक्वंटली ती जमीन काडून कोल कंपनीक दिली. आतां स्पीकर सर, प्रश्न येता की ऑलरेडी डबल ट्रॅक हें बरें पाविल्लें आहा फुडें आनी पावून काले टू मडगांव मेरेन पावलां. स्पीकर सर, सो आतां एक प्रश्न आहा की सरकार एक रिपोर्ट दिता ऑन द फ्लोर ऑफ द हावस, एंटायर लँड RVNL कडेन कितलें आहा, MPT कडेन कितलें आहा, वीच डू नॉट हॅव सर्वे नंबर्स. आनी स्पीकर सर, स्टेटस ऑफ द सर्वे, ही जी सर्वे तुमी डिक्लेअर केल्ली ताची सर्वेचें कितें जालां तें म्हाका जाय. Yes. Mantri. Speaker sir, you can ask me another question. In the meantime, I'll get you the reply for this. स्पीकर सर, आतां मेनली स्पीकर सर विलेजीस खंयच्यो इफेक्ट जाल्या, आरोसी, कांसावली, कुट्टाळे, वेलसांव, क्वेलोसी ह्यो इफेक्ट जाल्ल्यो आहा. आनी मुखेलमंत्र्यान पसून स्पीकर सर पळयलां की लोकांची घरां वतलीं, वारांडाचे भितर म्हळ्यार कोर्ट यार्डाचे भितर 14 मिटर फ्रॉम द सेंटर ऑफ एक्झिस्टिंग ट्रॅक एक्विजिशन चालू आहा. स्पीकर सर, हें सगळें कित्याक करतात जेन्ना सुप्रीम कोर्टान म्हणलां की हो प्रोजेक्टूच नाका आनी जे NOC दिल्या ती रिवोक केली ती सारकी म्हणून. सो म्हाका दिसता स्पीकर सर, कर्नाटकान एक मेजर पोर्ट आहा आनी 12 मायनर पोर्ट आहात. सो थंय व्हरा न्ही तें. फायनली हो कोळसो येता तो कर्नाटकान वचपाचो आहा. आमकां गोंयाक कसलोच फायदो ना स्पीकर सर. आनी कर्नाटका इज 56 टायम्स बिगर देन गोवा. हे येदेशें ल्हान गोंयचेर
आनी चड करून सावथ गोंयचेर हे स्पिकर सर डिस्ट्रक्शन जातलें हो प्रोजेक्ट फुडें गेलो जाल्यार. सो हांव मागता स्पिकर सर एक की आतां ताणें दुसरो प्रश्न सांगूंक शकना म्हणून तिसऱ्या प्रश्नाचेर वता. आतां मडगांव टू माजोर्डा ऑलरेडी डबल ट्रॅकिंग जाल्लें आहा. कोणाच्या खातीर जालां? कोंकण रेल्वे खातीर जालां. स्पिकर सर आतां मडगांवाक कॉमन म्हळ्यार म्हज्या मतदारसंघाक तेकून एक एज्युकेशनल हब आहा. लॉयला इश्कॉलाची प्रॉपर्टी आहा, दामोदर आहा, मठग्रामस हिंदू सभा आहा, खूब हें आहा. आनी थंय एक स्पिकर सर रोड अंडर ब्रीज आहा. आनी हो रोड अंडर ब्रीज हेज आवटलिव्ड इट्स युटिलिटी. हे एज्युकेशनल हबाक वचपाचें आनी हें जेन्ना डबल ट्रॅकिंग जातलें 15 मिनटांनी एक रेल्वे वॅगन थंयच्यान पासार जातली. आनी स्पिकर सर एवरी टायम यूल हॅव टू कम विथ अ गेट पडटली. स्पिकर सर सरकार RVNL कडेन फ्लायओव्हर बांदून कित्याक घेना? वाय इज गव्हर्मेंट गोईंग टू नितीन गडकरी? वाय नॉट टू RVNL? बिकॉज दे आर गेटिंग दीस फ्री. आनी हो 3000 कोटीचो प्रोजेक्ट स्पिकर सर कित्याक करना? मंत्री. Speaker sir. एक मिनिट पयली हांव फक्त ताका RBNLाक आमी लेटर बरयलां जो फ्लायओव्हर तो म्हणटा पळय न्ही वी हॅव रिटन दॅट स्पेशली RBNLाक आनी ते त्या प्रोजेक्टाचेर ते विचारूय करता. हांवें आयकलां ते भशेन तुमी MORTHच्या कडेन फॉलोअप करतात आनी एक टी हें करपाचें आहा. दॅट इज सेपरेट. ना हें हांगाच हो RBNLा कडेन बरयला. हांवें बरयलां. बरें म्हणजे ओके म्हणजे तूं RBNL कडेन फ्लायओव्हर करून घेतलो ना जाल्यार स्पिकर सर सगळे देवाचे मनीस बी थंय वचून कांय फायदो जालो ना. तो आतां तरी करून घ्या तुमी. कित्याक दुसरें लागता ते माजोर्डा, एक लागता ते मडगांव आनी हे त्रास जातलो आमकां. आमी शेजाऱ्या पडटा. Anyway, second question. Speaker sir, the answer to the second question what Honorable MLA had asked. Where no survey is assigned, ISLR is conducting a fresh survey for allocation of fresh survey numbers. This exercise basically will take another 2 to 3 months to complete. स्पीकर सर ही सर्वे आतां 3 म्हयने लागतली. 3 म्हयन्यांनी आतां जे पोना डिझास्टर मॅनेजमेंटान सगळें बुडून गेलें तांच्या गांवांनी ताजे खातीर तुमी कितें केलां? म्हाका उत्तरान सांगलां की कांय जावंक ना. स्पीकर सर जाल्लें आहा हें सगळ्यांक खबर आहा. थंयच्या आमदाराकूय खबर आहा की जें फिलींग केलां मर्सिलेस फिलींग केलां खंय करपाचें आहा तें अशेंच कान जे आशिल्ले पयलींचे ते ब्लॉक केल्या आनी थंय सगळें बुडिल्लें आहा. ताजेर डिझास्टर मॅनेजमेंटान कितें केलां? थंयच्या लोकांक कसो आदार केला तो सांगचो. Speaker sir, as far you are asking me whether this disaster, whether it's related to train derailment, those things you're asking me or what you're asking? No. When they filled it up, there is a low-lying area खातीर बोलल्या ताणी. Okay. ताजे खातीर सगळीं शेतां बितां काबार जाल्या लोकांक. ताजे तुमी कितें केलां? We have not received Because actually any. स्पेसिफीक क्लेम जर आयला आसत स्पेसिफीक अजून तरी म्हाका दिसता म्हणजे हांव चॅक करतलो कोणाचो क्लेम जर आयला आसत ताका आमी कॉम्पेन्सेशन कितें आहा तें दितले तेजेर. We have not received any complaint so far. As far as Speaker sir, your land disaster filling. management team is not working. Yes. Everybody knows that it has happened. Complaint येवंक जाय. Your team has to take so much cognizance न्ही. Speaker sir, complaint कसली येतली? स्पीकर सर एग्रीकल्चराच्या बाबतीतूय बी आमी सर्वे केला. जर कोणाचो तसोच बाकीचो कोणाचो जर एग्रीकल्चर लॉस जाला आसत बाकीचे घरांनी किंवा बाकीचो तसो कोणाचो लॉस डायरेक्ट जावंक ना. एग्रीकल्चरच्या बाबतीत जर लॉस आसत जाल्यार आमी क्लेम सेटल करतले. Yes. Speaker sir, एक म्हाका एकूच मिनिट आन्सर दिवनी उत्तर दिवनी. ना ताणें दिलें आन्सर. We have not received any हांव complaint म्हाका so far. एक स्पेसिफीक हे प्रोजेक्टाचेर लास्ट क्वेश्चन तुमचो. डबल ट्रॅकिंगाचेर सरकाराचो विचार कितें? सरकाराक तें डबल ट्रॅकिंग जाल्लेंच जाय तांची घरां उडोवन हेरिटेज काबार करून हें कित्याक? वाय डोंट यू प्रेस फॉर स्क्रॅपिंग ऑफ द प्रोजेक्ट? स्पीकर सर सुप्रीम कोर्टान हाजेर ऑर्डर दिल्ली आहा. कित्याक तुमी तो प्रोजेक्ट करतात? स्टीप ग्रेडियंट, टायगर कॉरिडोर, बायझन हे सगळें आसून करतात कित्याक? आनी हेरिटेज काबार करून प्रोजेक्ट कित्याक करतात? आमकां फायदो कितें आहा त्या प्रोजेक्टाचो? Speaker. स्पीकर सर तो सगळे टायगर कॉरिडोर हे ते ना दॅट इज पार्ट ऑफ द सुप्रीम कोर्ट ऑर्डर. हांव वाचून दाखयता तुका आत्तां. टायगर कॉरिडोर तातूंत दिला. स्पीकर सर सुप्रीम कोर्ट ऑर्डर आहा. I can place it on the table of the house. आन्सर करूं. I can make specific references. स्पीकर सर बसून घ्या. स्पीकर सर हांव ताका स्पेसिफीक सांगता सुप्रीम कोर्टात जे
बॅन केला किंवा बंद केला पळय न्ही त्यो सगळ्यो एक्टिविटीज आमी बंद दवरल्या खंयचीच एक्टिविटी एकूय चालू ना स्पेसिफिकली सांगता आनी खंयचीच हेरिटेज आमकां डिस्ट्रॉय करपाची ना पूण जाता बाय न्ही. प्रिजर्विंग हेरिटेज तुवें पळयल्या मरे हांव पर्सनली गेला स्पीकर तूं जेन्ना गेला तेन्ना तुवें बसून पळयला बसून घेत स्पीकर सर बाय म्हणजे प्रिजर्विंग हेरिटेज लोकांची घरां डायरेक्ट डॅमेज करून आमकां खंयसरूच डबल ट्रॅकिंग करपाचें ना सगळें प्रिजर्व करून कशें ज्या करता जाग्यार तूं? शक्य आसा थंयसर आमी तें करीत आसा स्पीकर कार्लोस फेरेरा. Honorable Speaker, in the answer amka dilate, there is a notification dated 25th May 2023 for surveying and identifying the people who are in these areas of Shandor, Kansauli, Uttorda, where the railway trekking is going, double trekking. So in this, once you have not finalized these survey records and you yet to finalize this, how are you carrying out with the land acquisition unless the rights are settled by your proper survey? Speaker, sir, as far as the land acquisition is concerned, we have 3 land acquisitions which has been done. One was, notification was on 4/3/2020. Then it was on 17/12/2020 and one on 14/6/2021. Now basically all the land acquisition has already been completed as far as these 3. This is Kansaulim village, Welsam village, Kansaulim village and Welsam village. Now as far as there is another one as at Uttorda, which survey is basically been carried out, and when land acquisition basically will be done, and that is not much area. That is actually for, I think, for a service road which will be done. You have specific... deposited the money in the EDC, See, then only we are that is different. I'm talking not about the acquisition. You have, say, whether certain lands are in possession of Southwestern Rail, those surveyed and shown in the survey plan, not been assigned any survey numbers, and hence no record of rights were created in the nature of Form 1 and 4 in respect of land in possession of occupants Southwestern Railway. So you are still identifying those lands and carrying out the survey. This is what you are saying. Yes. So my question is, that was my first question itself was, how are you proceeding with the acquisition without finalizing of this record? I'm not asking acquisition is done, first part, second part. How are you doing this? This is of May 2023. Speaker, sir, this land is already actually in the possession of the railways. Only mutation process is to be done. All right, next question I have is, because sir, those are the without survey number, that lands belongs to government. see, there is no survey. That's what you're mentioning. Land is belongs to government. If there is a survey and there is no name, it is under section 14 Land Revenue Code deemed to be, presumed to be of the government. Yes. But you are saying there is... सर्वे केला चेक करपाक कित्याक ते ओरिजिनल लँड ओनराचे जमीन दी विजय सरदेसाय. माचूल व्हरपाक तांणी परवानगी दिल्ली ती तांची जायना तांचे कडेन कांय डॉक्युमेंट ना तेजी गव्हर्मेंट म्हळ्यार कोण खंयचो गव्हर्मेंट रेल्वे म्हणटा आपली जमीन म्हणून विजय सरदेसाय त्यांची प्रश्न आन्सर दिली. Survey na munta. If there is survey and blank entry, that's what we call blank entry, then it is presumed to be of the government. But I munta survey ch na mun. So as the survey process is going on, still it will take another 3 months basically to complete the full process. All right, next Then question. we will come to know. Next question. In Supreme Court judgment of the railways itself, I will tell you 4 points, 5 points. One is current movement of rakes is 20%. Second is the capacity and utilization of the line is below 50%. This is what I'm reading words from Supreme Court judgment. A third railway line from Torangalu Junction to Krishnapattam Port would be a better alternative than construction of a second line connecting Murgaon Port to industrial belt of Bellary district. And the next one, 4-laning of National Highway 4 along same route was being undertaken. NTCA, that is National Tiger Conservation Authority approval is needed. Now, if these are all the things which are noted and you cannot complete that Ghat section, what is your urgency in completing the acquisition in the lower section? Because I feel this is basically a process. Now, how the passing of this thing that I am not aware of. Because this, what you are mentioning to me, areas, I think it comes in the Karnataka. No, Goa. No, what you are talking about? Goa. We didn't, petition was not filed in the Supreme Court relating to Karnataka. Okay. No, you are talking about the railway thing. You said. We have the Ghat section. Yeah, right. If the Ghat section work cannot be done, why are you running ahead to complete this? Guts, I think that as far as the Guts section work will be carried on. So we are, whatever we need to acquire as far as this side is concerned, Kansauli. There's no hurry.
sorry. There's no hurry. स्पीकर सर, सुप्रीम कोर्टान जे स्टॉप केला ते आमी स्टॉप दवरला. परत एकदा सांगता, त्याचो EIA इम्पॅक्ट, एनवायरमेंट असेसमेंट इम्पॅक्ट जो आसा पळय न्ही, ताचो स्टडी सुरू आसा. तो आयल्या उपरांत जातलो. बट जेचेर आतां पर्यंत सुप्रीम कोर्टान जे स्टॉप करूंक ना, बॅन करूंक ना, ते सुरू आसा स्पीकर सर. There is no dispute that there are two parts. One is of the lower belt, Sakla Asate, and dusre on the gut section, where you have tiger reserve, Yes. everything. I'm not talking about that. I'm saying if that is stopped, it means your project can't be complete. स्क्रॅप द प्रोजेक्ट. Why are you insisting on doing स्पीकर this? सर, स्क्रॅप द प्रोजेक्ट. कित्याक जाय तो प्रोजेक्ट? कोणा खातीर जाय तो? तो गोंयाक कांयच फायदो ना हे प्रोजेक्टाचो. जय शेट्टी साहेब बसून घ्या. स्पीकर सर, स्क्रॅप करा प्रोजेक्ट. स्पीकर सर, फाल्यां सकाळी सुप्रीम कोर्टान जर होय बंद केलो आसत जाल्यार आमी करता बंद. आमी पूण आतां कित्याक करता? आतां कित्याक तुम्ही घेवन येत चलयता सर्वे बिर्वे? बंद करा, स्क्रॅप करा जय तो शेट्टी साहेब प्रोजेक्ट. बसून घ्या तुम्ही. स्पीकर सर, क्वेश्चन ताजे आन्सर करून दी. और डिमांड आमचो ताजे आन्सर करून घेवन. Speaker, sir. आन्सर दिता तो. Speaker, sir, as far as the Supreme Court is concerned, Supreme Court basically has not said to stop the project. Supreme Court basically has said to check the impact of environmental this thing. No, So it is, Supreme Court has said that the revocation from the National Wildlife Bureau stands. no. Speaker sir, मुझे order Supreme Court order Supreme Court basically has not said that this project will be scrapped. There's nothing mentioned. Effectively, it means it is scrapped. No, no. What is He saying? just said that the impact, basically environment impact, this thing should Environment. be looked into. Speaker sir, तो वयले जर sir. घाट सेक्शन केले, जाल्यार आमी करून कितें फायदो आहा ताचो? लास्ट This क्वेश्चन. is a chain. This is a chain, a link. The Link. Ghat section is the link to connect it to Karnataka. What is the use of doing this first part? That is the question. You should scrap this project. स्पीकर सर, ताजी CEC कमिटी अपॉइंट केल्ली, तांच्यांनी आपलो रिपोर्ट जो आसा हो सबमीट केला सुप्रीम कोर्टान. आनी सुप्रीम कोर्टान जेन्ना फायनल डिसिजन येतलें, ऑलमोस्ट आमी गोवा सेक्शन जो आहा पळय न्ही, 75% प्रोजेक्ट कंप्लीट जाला. 25% फक्त प्रोजेक्ट उरला गोवा सेक्शनांतलो. उरलो तो सुप्रीम कोर्टाच्या की स्पीड मारतात तुम्ही, सुशेगाद वचा. कित्याक स्पीड मारतात तुम्ही? तो वयल्यान जर जावचे ना, तुम्ही अननेसेसरी पयशे वेस्ट करता. आनी आमकां पोल्युशन जाय, आमकां कोळसो जाय, कित्याक जाय तो कोपराला? स्पीकर सर, आमकां कोळसो नाका. हांव परत एकदा कोळसोच. स्पीकर सर, फुडें कॉलिंग खातीर करिना. हे फक्त कोळशा खातीर. आनी कित्याक सर, आमी कोळशा खातीर Speaker करिना. sir, only परत for एकदा coal. सांगता. nothing else. And there is no benefit to Goa. डिकॉस्टा तुमचे प्रश्न. सर, जेन्ना आमकां 40 जाणां आमदारांक हिंग असेंब्लीक हाडले आनी म्हाका दिसता 99.9999% हे नाका. म्हाका दिसता आमकां 8-7 जाणांकूय नाका. 33 जाणां कितू जाणां जाय तो आमकां खबर ना. नाका मागीर नाका जाल्यार बंद कर मरे. कोळसो नाका मरे. कोर्स नाका. कोर्स डबल ट्रॅकिंग हाडाय तुम्ही कोळशे हाडाय. स्पीकर सर, अल्टरनेटिव्ह कोस्टा, तुमचा प्रश्न विचारा तुम्ही. म्हगे क्वेश्चन सर, डबल ट्रॅकिंग कोळशा खातीर न्ही. परत एकदा क्लियर करता. That double trekking, जो stretch Supreme Court and Nakamura, let them first complete that, then we'll start 75% जाला, 25% होला हम गेले. Thankful तो घाट complete करून then मागीर कोण प्रश्न कितें? because प्रश्न सांग, म्हगे specific question हा प्रश्न. दोन म्हगे का आता देख only highlight करपा cadastral plan of villages of Welsaung, Pale, Arvasi have mysteriously gone missing from the survey department. It appears that it is a handwork of some government officials to deny the rights of the locals. Ancestral properties I think cadastral plan आता missing जालो हा. ओ प्लॅन होऊन गेलो. सरकारान तेजे जबाब दिवपाचे. प्लॅन मिसिंग येस सर, कॅडेस्ट्रल प्लॅन मिसिंग ना तो सांगता पळय न्ही. म्हणजे हाजेर जेन्ना 1971 या 72 केन्ना तरी सर्वे जाल्लो, हांकां सर्वे नंबर दिवंक ना. म्हणजे ऑटोमॅटिकली इट इज अ गव्हर्मेंट प्रॉपर्टी. कोण जर आपली म्हणून क्लेम करता आसत जाल्यार तेंच्यांनी रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाकडे फॉलोअप करचो विशय. तो जे सांगता पळय न्ही रॉंग रित्या, इट इज ज्याचेर सर्वे नंबरूच ना ती प्रॉपर्टी गव्हर्मेंटाची प्रॉपर्टी. स्पीकर सर, बट तुमगे दिलो आता पेंडिंग दिलो प्रिपरेशन टिल देन रिफ्रेन देम नो फ्रॉम एंटरिंग एन्क्रोचिंग. No, till it is survey numbers are given, refrain them to entering. अल्टरनेटिव्ह कोस्टा बसून घ्या. स्पीकर सर, आम्ही म्हणटाय वी आर मुव्हिंग अहेड टू न्यू रिन्युएबल एनर्जी. प्रश्न विचार. प्रश्न आता प्रश्न विचार सारको. वी आर मुव्हिंग अहेड टू न्यू रिन्युएबल एनर्जी. आता जरी तरी हो कोळशा लागून न्यू प्रोजेक्ट जाल्यार कांसाले जो सेगमेंट ही घर मोडपा आहाय थिंगा तो सेगमेंट सिंगल ट्रॅक दवरा. एर सगळे डबल ट्रॅक जाले 75%. 25% लेट इट बी सिंगल ट्रॅक. लेट इट मर्ज एंड बिकम अ सिंगल ट्रॅक. सो हे क्लियरन्स करा न्हू एंड लेट अस मेक शुअर दॅट दिस इज स्टॉप्ड वेर इट इज हियर. सो देर इज नो कोल. ऑलरेडी CMान सांगलो कोल नाक म्हणिंगा आनी तोय एग्री आहा दॅट इट डज नॉट वॉन्ट कोल.
सो जे सेगमेंटा 25% आमगे काम उरला थिंग सिंगल ट्रॅक दवरया. इट इज फॉर पॅसेंजर एनीवे. सो लेट डबल ट्रॅक कम merge to single track and then again become whatever is remaining. I think he assurance किती प्रश्न अपेक्षित आसा उत्तर So किती अपेक्षित 25% work to remain as single track. I think CM has to give assurance. 25% उरते single track urpak आणि हिंगा बंद करपाक काम. स्पीकर सर, तो कॅप्टन तो एडवायझर रेल्वेक जावंक शकना म्हाका दिसता. त्या खातीर So हांव एडवायझर रेल्वे न्हू पूण तूं गोंयचे एडवायझर तुज्यान पूण सांगपा जाता न्हू. तुका एडवायज करपाक सुप्रीम कोर्टाक गरज ना. गोंयकार सगळे बुडटा जाल्यार गोंयकारांक सगळे डिझास्टर जात जाल्यार सुप्रीम कोर्टाक गरज ना. तूं एडवायज करपा जाय रेल्वेक की मुगे गोंय बुडता, मुगे कासाले लोकांगे हेरिटेज घर मोठाय. सो तूं एडवायज करपा जाय न्हू. हांव कितें एडवायज करतलो? स्पीकर सर, आमी कोणाचीच घरां बसून घे. मोडिना. परत एकदा सांगता आणि सुप्रीम कोर्टाच्या एडवायजा प्रमाणेच म्हणजे इन फ्युचर ऑल्सो आमकां सुप्रीम कोर्टाची जर कितें ऑर्डर आसत जाल्यार आमकां मान्य करची पडटली. हांव परत एकदा सांगता. घरा गव्हर्नमेंटाक सुप्रीम कोर्ट कित्याक जाय? मुख्यमंत्री कोणपाक जाय. कोणाचीच घरां मोडिना, कोणाचीच घरां मोडिना. विजय सरदेसाई, कंप्लीट कित्याक करता तूं? विजय सरदेसाई, विजय प्रत्येकाचे उठा बरोबर नाही. बसून घ्या. प्रोजेक्ट दादा कशें करतलो तूं? विजय सरदेसाई, डबल ट्रॅक आहा मागीर सिंगल ट्रॅकाक कनेक्ट जाय दिया. Sir, or Sarkaracho ek pret, I would like to ask the Honorable Minister. See, right from day one, this government was desperate to have double tracking for coal transportation. Now, I have a letter dated 16th February 2018, and this letter is from the General Manager of the Southwestern Railways to the Chief Secretary of Goa. Okay, now this letter states and exposes the fact that the collector in coordination meeting held on 22nd December 2017, collector had suggested to examine the possibility of land being acquired under the Railways Act. This is when it started. Now, the railways in their letter, 16 February 2018, has stated that for acquisition of land under the Railway Act, the whole project is to be declared as a special railway project. This is what they wrote. I have the letter, I can give it to you. This is the letter written by them. Now, I want to ask you specifically the question. address chair अंकरात. Address Sir, आता specifically मुगेले question जो हा, on whose instructions did the then collector suggest of acquiring the land under the Railway Act? Under whose instructions? Second, why the government wanted the land to be acquired under the Railway Act? And whether the land acquisition is done now under this special railway project, whether it is done under that. Because at the start they said, because it was not possible. Ana inga amgele जायते आमदार आहे, आमगेलो आदलो मुख्यमंत्री आहे, चांदोज गावात एक मूवमेंट जाल्लो, आमकां कोडसो नाका म्हणून जायते आहे आमदार. सो स्पीकर सर हो एक गंभीर इश्यू आहा जे माननीय मुख्यमंत्री सांगला. मिस्टर विरोधी पक्ष नेते तुझे प्रश्न किती प्रश्न विचारा on what basis is the Honorable Chief Minister saying that these heritage houses will be saved? On what basis you are saying, Speaker sir? Yes, sir. Next. Speaker sir. Speaker sir, as far as the honorable member opposition leader is saying, the collector must have gone on the advice of the railway ministry. Railway ministry must have asked for it. This is the letter. Collector didn't go on the advice of railway ministry. Collector went on. It is very clear that he suggested. By the chief secretary. You have said by the chief secretary. Yes, it is sent to the chief secretary saying that the collector has. Who has sent to the chief secretary? The one Mr. A.K. Gupta, General Manager of Railways. Yeah, so since it is sent to the Chief Secretary must have forwarded that this thing to the concerned collector of South Goa, basically, to look into the acquisition part of it. Who gave instructions to give that, to acquire it under the Railway Act? So the government give instructions. No, it that must means have, that shows. Since Railway asked for basically acquisition of the land, that is basically how it had to go. Yes, sir. Speaker, sir, it is for the railway route. त्या खातीर ते रेल्वे ऍक्टाच्या अंडर करता. ना लेटर तेम दिल्या रेल्वे ऍक्टा अंडर करूं जायना मू ते ही लेटर हांव प्लेस करता. करूंक जायना म्हणून. हय घे ही लेटर हा करूं जायना मू दिल्या आनी कोते तुमी रेल्वेचो हें कित चेंज जालें. यू सी दिस लेटर. Speaker sir, as the members were saying that there was some, as per these three notifications where land we have acquired,
there is no residential house which has been basically been demolished. Start question number 2, Sri Sankalpa Munkar. Speaker, sir, I may be allowed to ask the LAQ number 2A. 2A. Speaker, answer as per computer. Speaker, sir, the issue is basically regarding the remediation of legacy waste dump at Headland Sada. Speaker, sir, म्हाका जो रिप्लाय दिल्लो आसा तो इतलो वॉल्युमान दिल्लो आसा कितें म्हाका दिसता कितलेशे पेपर जाल्लेले आसा स्पीकर सर म्हळ्यार खंय तरी म्हाका दिसता हो इश्यू आसा तो सिरियस इश्यू आसा नाल्यार इतले आन्सर म्हाका दिसता येवपाचे न्हू स्पीकर सर आयज the remediation work at Sada has commenced in January 2020 in survey number 25/2, the property belonging to Director of Art and Culture. The property जी असलेली ती पहिली एक site थंयसर sanction झालेली for रवींद्र भवन, but ती मागीर 2020 ती transfer केली आणि आमचे DMA च्या under दिली. And the same was completed in the June 2021. The contract was awarded to Chem Industries Service Limited. Speaker, sir, as per the site inspection, 21/4/2020, along with then Urban Development Minister, MLA of Murmagaon, Director, DMA member, Secretary, G. Suda, CEO, MMC, MD of Waste Management, सगळ्यांनी एक inspection केलेले आणि त्यांना थंयसून तो वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन तेंच्यांनी डिसायड केलो कितें हो सगळो आसा तो RDF आनी इनट्स आसा ते थंयसरले व्हरचे म्हणून हावेवर द डिस्पोजल ऑफ RDF मे बाय वे ऑफ ट्रान्सपोर्टेशन इट इज टू बी सिमेंट फॅक्टरींसान हे RDF व्हरपाचे अशें तेंचो प्रपोजल आसलेलो जो कॉन्ट्रॅक्टान आसलेलो आमकां मंत्र्याकूय खबर आसतलो स्पीकर सर आयज पर्यंत टील डेट 2023 पावले आमी हो 2020 डिसायड जालेलो आयज पर्यंत RDF आसा तो खंयचरूच तो थंयसरलो कंप्लीट जालेलो ना आनी खंयच्या सिमेंट फॅक्टरीन तो गेल्लो ना स्पीकर सर तेज्या उपरांत गोवा वेस्ट मॅनेजमेंट इश्यूड अ वर्क एक्सपिरियन्स सर्टिफिकेट डेटेड 9/1/2023 टू द कॉन्ट्रॅक्टर with the status of work remark as waste ready-mix and inert component disposal work completed. Also तेंच्यांनी एक सर्टिफिकेट दिली आमच्या ताका कॉन्ट्रॅक्टराक कितें बाबा तुजें काम सगळें जालें म्हणून आनी तेजे भितर तेंच्यांनी एक पॉयंट मेन्शन केलो हो म्हाजे कडेन रिपोर्ट आसा गोवा वेस्ट मॅनेजमेंट एक्सेप्ट फॉर RDF डिस्पोजल हो मेन्शन केलेलो आसा स्पीकर सर हे रिपोर्टान तेजे उपरांत नाही तुमकां पावलो तुमकां उत्तर दिल्लें आसा हांवें द based on कॉन्ट्रॅक्टर मेड अ the लेटर स्पीकर सर एक परत तेजे उपरांत हे मेन्शन केल्या उपरांत गोवा वेस्ट मॅनेजमेंटान कॉन्ट्रॅक्टरान लेटर बरयलें कितें बाबा आपल्यान सगळें काम कंप्लीट केलां म्हणून RDFचें स्पीकर सर म्हाजो क्वेश्चन असो आसा डीड गोवा वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन कन्फर्म or conducted a site inspection to verify whether the RDF is disposed as per the letter dated 21/3/2023 from the contractor? What prashna asa sir? Speaker, sir. Yes. The waste management, basically there was total remediation quantity was 96,530 meters. And compost which was disposed was 52,672. And RDF was 37,729. See, as far as the contractor is concerned, the contractor said that he has completed the full work. I think there was an inspection after that by the MD of our waste management. I think, I don't know whether you were present during the inspection. Now, lately. Yeah, at least he told me that you were present during the inspection. Now, in that inspection, I think they found some filling. And that land basically was, earlier it was with art and culture, and then it has been transferred to DMA. So now it is in the possession of the DMA. The total amount for this was around 10 crores 56 lakhs. So most of this amount has been paid. Now 28 lakhs basically is balance as far as the contractor is concerned. So we are basically
We are basically just going to look into it, whether the contractor, we had written a letter to the contractor. Contractor has said that he has already completed the work. Now we are going to see whether that whatever the filling is done, whether the contractor basically has put some of this RDF below this mud and filled it. So that's the reason that money is basically pending. We will see that if he has done that, we will get this thing cleared from there. And this contractor will have to do this, and I assure you this will be done after the monsoon season. Speaker, sir, I just would like to bring to the notice of our Honorable Minister. Speaker, sir, I got lot of complaint from our locals. Waste dump jo asa is not been cleared. And thayser continuously, for last 3-4 months continuously there used to be fire and smoke. उजो लागतलो आनी सगळो आख्खो smoke which was to spread in the entire constituency. जे सड्याकारांक खूब त्रास जाले. तेन्ना I called for a inspection along with the chief officer, then Goa Waste Management Corporation, the contractor also of that camp industries, and myself, and we were all present, and staff of MMC. Speaker, sir, jenna आमी थंयसर inspection केलें, the inspection, and we were really shocked to see all the waste asa toso thayser to sagle asa, the so called inert waste, black filled with appears to be mixed with RDF components such as plastic, rubber bottles and other plastic material. The level wasted was seen covered with main. Speaker, sir, मंत्र्याक सांगपाक सोदता जे तेंच्यांनी थंयसर हे केल्लेले आसा, घातलेले आसा थंयसर, तेजे वयर सगळी आख्खी मातयेन फील केल्लेले आसा, फूल माती घातलेली आसा. ते घालूंकच शकना, मातये पोना तो सगळो इनट आनी बाकीचे हे RDF आसा तो सगळो भितर घातला आनी तेजे वयर माती घातला, कशें कितें कांयच जावना अशें दाखोवपाक. आनी तेजी हायट जी येयलेली आसा पळय ती 25 मिटर्साची येयलेली आसा. स्पीकर, सर, आनी तेजी जी थंयसर एक MMTC बिल्डींग आसा, ती MMTC बिल्डिंगेचे लेवलाच्या पेक्षा 7-8 मिटर वयर येयलेली आसा. ती बिल्डींग पुरावलेली आसा. आनी एरेबियन सीयान आख्खो तो कचरो आसा तो आख्खो जो आसा तो एरेबियन सीयान वयपाक लागलो आसा. स्पीकर, सर, I have a site inspection report, 2 site inspectionचो म्हाजे कडेन रिपोर्ट आसा, जो खरेंच तुमकां मुद्दम सांगपाक सोदता. जेन्ना हांवें केलेले एक आमचो MMCचो रिपोर्ट आसा आनी एक आमचो गोवा वेस्ट मॅनेजमेंटचो रिपोर्ट. त्या बेजाचे तुझे रिपोर्ट सगळे आसा, उत्तर आसा, त्या बेजाचे तुझे प्रश्न कितें, तुमकां अपेक्षित कितें आसा? रिपोर्टाचेर सांगता जे आमचे MMCचो रिपोर्ट आसा तेंच्यांनी सगळे थंयसर कितें कितें इलिगलिटीज जाला ते मेन्शन केले आसा. बट जेन्ना वेस्ट मॅनेजमेंटाचो रिपोर्ट आसा तेजेर कांयच मेन्शन केलेलें ना. हांव फक्त इतलेंच विचारपाक सोदता, कित्याक भितर कितें जाता, इतलो इंटरेस्टिंग जाला. गोवा वेस्ट कॉर्पोरेशन कंडक्टेड अनदर सायट इन्स्पेक्शन. पर हो रिपोर्ट जालो. स्पीकर, सर, परत तेंच्यांनी आनी एक सायट इन्स्पेक्शन केलो. दॅट वॉज बीन कंडक्टेड ऑन 6 म्हळ्यार जुनाच्या 6 तारखेक 2023 अलॉंग विथ द कॉन्ट्रॅक्टर. आतां आमी थंयसर लोकल MLA आसा, आमकां ते आफोवना, म्युन्सिपाल्टीक आफोवना, कोणाकूच आफोवना थंयसर. तुमचो प्रश्न कितें तेंच्यांनी केले, सर, आनी तेजे भितर तेंच्यांनी आतां मान्य केलेले आसा. गोवा वेस्ट मॅनेजमेंटाचो रिपोर्ट आसा म्हाजे कडेन, गोवा वेस्ट मॅनेजमेंटाचो रिपोर्ट आसा तेंच्यांनी. संकल्प बामणकर, तुमचा स्पेसिफिक प्रश्न कितें तो विचारा न्ही तुम्ही. देर इज प्रश्न विचार तुमचो. तोच विचारता. स्पीकर, सर, RDF थंयसर आसा म्हणून तेंच्यांनी हो रिपोर्ट. तुमकां मंत्र्या कडच्यान कितें उत्तराची अपेक्षा आसा? स्पीकर, सर, was that prior approval NOC from the Goa State Pollution Control Board and DCP department. संकल्प बामणकर, एक मिनिट, मुख्यमंत्री उलयतात. MLAचे जे म्हणणे पळय न्ही, इट इज अ ट्रिटेड वेस्ट. एक्चुअली जे लँडफील करपाचो उरलेले पळय न्ही, वेस्ट ट्रीट केल्या उपरांत जे लँडफील करपाक जाय आशिल्लें तें थंय उरलां. हांव ना म्हणना. ओके, इट इज नॉट म्हणजे RDF जो भितरलो बाकीचो इनर्ट उरूंक ना. ट्रीट केल्लो वेस्ट जो पळय तो लँडफिलाक घालपाक जाय आशिल्लो तो थंय उरला. हांव जाय जाल्यार आमचे मिनिस्टर आनी वचून परत एकदां आमचो लेविन्सन वचून पर्सनली पळयतलो. आनी जर तो काडपाक जाय आसा, स्पीकर, सर, जाल्यार थंयसर काडून खंय तरी लँडफिलाक घालपाक जाय पळय न्ही, थंय आमी लँडफील घालपाक लायता. Speaker, sir, as I had told the honorable member earlier also, that we have seen that there was some mud was filled and inside that some RDF was seen. So we will
We will see to it whether the contractor basically has done his job or he has not done his job. His amount is still pending. So he will have to do this basically till then the money will not be cleared as far as this thing is concerned. And as far as you are saying that still waste, your MMC is still dumping actually waste there, even after we clearing back again. And you all were supposed to build a wall. MMC was supposed to actually construct a returning wall towards the Arabian Sea, which has still not been completed by MMC. Speaker, sir, as per the latest observation, माझो report no Goa Waste Management as mentioned in the letter dated 14/7 July 14 July 2023 by Goa Waste Management Corporation to the contractor Chem Industries contractor there is a formation of crack at the top of the inert and compost level hall towards the Arabian Sea formed by the corrosion due to monsoon. Speaker sir, हे फोटोग्राफ गोवा वेस्ट मॅनेजमेंटा कॉन्ट्रॅक्टराक बरयलेले आसा कित्याक तांच्यांनी ते वयर घातले फील तेजे भितर सगळी चिरो पडलेली आसा क्रॅक पडलेले आसा हो केन्ना सकयल पडलेलो डायरेक्ट अरेबियन सियान हो सगळो वेस्ट वयपाचो आसा. इट इज अ सिरियस मॅटर जे आमी आसा आनी हो कॉन्ट्रॅक्टर 10 करोड 10 crores 56,43,870 रुपीज घेतला आनी सुशेगाद आसा आनी तो लेटर बरयता गोवा वेस्ट मॅनेजमेंट आपलें काम कंप्लीट जाला जर तुमकां आनी आपल्या कडसून काम करून घेवंक जाय जाल्यार तो म्हणटा एक्स्ट्रा पेमेंट कर म्हणून. सो स्पीकर सर म्हाका आय एम सरप्रायज इतले ताका पेमेंट करून तो काम कंप्लीट करूना आनी तरी पासून ताका तुमी सर्टिफिकेट दिता वर्क ऑर्डर कंप्लीट जाला म्हणून ताका फूल एंटायर पेमेंट करता. स्पीकर सर खरेंच हेजेर भितर खंयसर तरी लक्ष घालपाची गरज आसा मंत्री बाब तुमकां. Speaker, sir, as I have told the honorable member that the contractor basically has given, I understand that he has given that he has completed the work, but still we feel that some of the work basically he has just covered it with mud and some stones. That RDF is still been seen actually last when our MD went for inspection. We will see basically that he clears all this, and only then the final payment will be done. It will be onus on the contractor basically to see that this thing will be cleared. I assure the honorable member soon after monsoon that म्हाका इतलेच रिक्वेस्ट आसा मंत्र्या कडेन कित्याक म्हाका खूब वायट दिसलें जेन्ना तेंचे गोवा वेस्ट मॅनेजमेंटाचे थंयसर इन्स्पेक्शनाक गेले आमकां इन्फॉर्म सुद्दां करूना आमकां सांगनासतना हो रिपोर्ट घेतलेलो आसा. हांव मागता कित्याक परत इन्स्पेक्शन जावचें थंयसर. हांव मागता आमच्या मंत्र्याकूय हांव इन्वायट करता थंयसर येवचो कित्याक थंयसर जे पर्यंत ते येयना पळयना ते पर्यंत तांकां कळपाना फॅक्च्युअल कितें आसा तें. हांव मागता ताणें हावजान म्हाका एश्युरन्स दिवचें एलोंग विथ वेस्ट मॅनेजमेंट MMCचे सगळ्यांचे परत एक इन्स्पेक्शन जावचें आनी थंयसरले रियलिटी कितें आसा तें तेंच्या नजरेन हाडून दिता. Speaker, sir, I assure the honorable member, I personally will come with the MD and I will call both the honorable members to be present when I come. Yes. Thank you. Start question number 3, Sri Viresh Borkar. Speaker sir, star LQ 3A. 3A. Speaker sir, answer as per computer generated sheet on portal of the house. Speaker sir, जो आमचो क्वेश्चन आसलो तो PWD एडमिनिस्ट्रेशनाचेर आसलो. स्पीकर सर कितें जाल्लें आसा आतां म्हाका जो रिप्लाय येयला त्या रिप्लायान तेंच्यांनी मेन्शन केल्लें आसा की एडमिनिस्ट्रेटीव अप्रुवल्स जे आसा ऑन प्रायोरिटी ऑन ऑल टायप्स ऑफ वर्क वो दिता म्हूण सांगता प्रायोरिटीचेर दिता म्हूण सांगता. स्पीकर सर अशें जाल्लें आसा की आमच्या सानंद्री मतदारसंघात जी कामां जे प्रायोरिटीचेर जावपाक जाय आसली जे रिप्लायान पासून दिल्लीं आसा ती प्रायोरिटीज जावंक ना आनी ताका खुबसो डिले जालो. आतां तितून खुबशे येयल्लो आसा की ब्रॉड प्रोसिजर आसा म्हणून. सो तो बोर्ड प्रोसिजरान हांव पयलो जो म्हाजो क्वेश्चन आसा तो मिनिस्टराक विचारपाक सोदता तो म्हणजे इज द मिनिस्टर एग्रींग दॅट द फायल्स प्रिटेंडिंग टू सानंद्रे आर गेटिंग डिलेड इफ सो रिजन एंड स्टेप्स इंटेंड टू बी टेकन. स्पीकर सर पर डिमांडा टायमार हांवें ऑलरेडी सांगला स्पीकर सर आमचे ऑलमोस्ट 400+ JETA पोस्ट वेकंट आहा. More than 70% of our staff, 65 to 70% of the JETA posts are vacant for various reasons which everybody knows. We are trying to fill it up. With these people being short, the entire PWD is doing with the existing people. आम्ही स्पीकर सर JE to AE केला आणि त्यांना JE अजूनही काम करतात स्पीकर सर. E to SE केल्या अजूनही ते SEचे पोस्ट होल्ड करतात आणि Eचे काम करतात स्पीकर सर. सो ते आम्ही करता. इन द मीन टायम जे गोष्टी तेजे काम करपाचे आशिल्ले सर तोच फॉलोअप करता. आम्ही एडमिनिस्ट्रेटिव्ह अप्रुवल दिल्ले आसा
टेंडरूय केल्ले आसा खुबशे गोष्टी सर. हांव नको खंयचें काम स्पेसिफीक जर तेणें सांगलें की खंयचें उरलां जाल्यार म्हाका सांगचें, हांव ताका आत्ताच उतर दिता खंय उरलां तें स्पिकर सर. पूण म्हाका दिसता जे गोष्टी तेणें सांगल्या त्यो गोष्टी आमी करपाचो प्रयत्न केल्या आनी फुडें तेजी टेंडर करून एडमिनिस्ट्रेटिव्ह अप्रुवल दिवन सगळे फुडें गेल्ले आसा स्पिकर सर. स्पिकर सर, जशें मिनिस्टरान सांगलें की स्टाफ कमी आसा म्हणून, सो हो जो एक्सक्यूज दिता एवरी टायम हो एक्सक्यूज आसता. स्पिकर सर, हांव मुद्दम सांगपाक सोदता की सानंद्रे मतदारसंघानूच कित्याक स्पिकर सर ही फायल केल्या रेडी, ती फायल दिता हांव मिनिस्टराक की सानंद्रे मतदारसंघाची कितली उरलेली आसा आनी बाकीची जी तिसवाडीन जी डिव्हिजनाक लागता बाकीच्यांची तेंची कामां जाता ऑन टायमली बेजीस तेंची जाता. बट आमची जी सानंद्रे बेजिकली सानंद्रे मतदारसंघाची कामां कित्याक डिले जाता. आतां स्पिकर सर, हांव मुद्दम विचारपाक सोदता, आतां लॅक ऑफ जो स्टाफ आसा तो एवरी टायम सांगता आनी हो जो स्टाफ कमी आसा, हांव तुमकां सांगपाक सोदता स्पिकर सर, हांगा लिस्ट आसा थोडे स्टाफाची जे डिव्हिजन 2 आसा रोड्सान, तितून जो ई आसा ताका एडिशनल चार्ज आसा, तसोच ASW आसा ताकाय एडिशनल चार्ज आसा, हेड ऑफिसान SC आसा ताका एडिशनल चार्ज आसा, SC आसा तेका एडिशनल चार्ज आसा, C3 एडिशनल चार्ज आसा, डिव्हिजन 5 बिल्डिंग्स तेका एडिशनल चार्ज आसा, थंय जेई कोण आसा तो खबर ना. स्पिकर सर, ई आतां न्यू कोण येयल्लो आसा, तसोच ASW ना, तशेंच बाकीच्या वॉटर डिपार्टमेंटान AE आसा ताका एडिशनल चार्ज आसा. आनी स्पिकर सर, असले इतले एडिशनल चार्ज आसा आनी आतां AE आसा एक तो रिटायर जावपा आसा. स्पिकर सर, पयलू सद्याक स्टाफ ना म्हणटा आनी ते स्टाफ ना हितून तांकां सगळे एडिशनल चार्ज दीत रावता आनी आतां सडनली आतां दुसरे येता ते म्हणजे लेटस्ट येता ते नॅशनल गेम्स तेजे चार्ज दितले. स्पिकर सर, तशें जाल्यार हांव म्हाजो जो दुसरो क्वेश्चन आसा मुद्दम विचारपाक सोदता की ज्यो म्हाज्यो पेंडींग फायल्स आसा, आतां कितल्योश्यो सानंद्रे मतदारसंघाच्यो पेंडींग फायल्स आसा ह्यो केन्ना म्हटल्यार क्लियर जातलो, म्हटल्यार कितलो टायम लागतलो. कित्याक एवरी टायम हांव तुमकां सांगपाक सोदता की 1 वर्स जालें, एक ऑगस्टान एक फायल आसली ती आजून पर्यंत आसा, तश्योच आनी 2-3 फायली तश्योच पेंडींग उरल्या. सो अश्यो कितल्योश्यो रोड्साच्यो थोड्यो फायल्स आसा. एकच प्रश्न स्पिकर सर, म्हाका मिनिस्टराक एश्युरन्स जाय की केन्ना पर्यंत मीन्स आतां बाकीच्यो हांव ज्यो फायल दितलो तुमकां MLA LED जावं बाकीच्यो सगल्यो ज्यो आसा त्यो जावं केन्ना पर्यंत एश्युरन्स दिवचो स्पिकर सर की केन्ना पर्यंत तो फुडलो जो प्रोसिजर आसा तो करून घेतलो. स्पिकर सर, हांवें एक क्लियर उत्तर दिल्लें आसा. The detailed estimate is prepared at the sub-divisional office, and once a technical sanction is accorded as per the delegated powers, the proposal is submitted for recording of administrative approval and tender of the works. The broad procedure being followed by the Department of Execution of Works is under technical sanction, administrative approval, availability of funds, and expenditure sanction. Speaker sir, I have given priority to all the works of PWD. तो पळय तूं फायल हातीन दाखयता पळय ती म्हाका दिवची आनी हांव ताका उत्तर दिता. स्पिकर सर, केन्ना दिता ते फायल हातून दाखयलें म्हणटा म्हाजे कडेन पावना. म्हाजे कडेन कसलें तेणें एक स्पेसिफीक जर काम सांगलें की हें पेंडींग आसा जाल्यार तेजें उत्तर दिवंक शकता. फायल म्हाका दिवची जर सगळीं उतर हांव ताका दिता. स्पिकर सर, म्हाका कांयच प्रॉब्लम ना. स्पिकर सर, आनीक एश्युरन्स स्पिकर सर हें जाय की आतां तुमी पळयता आसतले G20च्या टायमार फास्ट प्रोसेस जाताले, 1 म्हयन्या भितर 2 म्हयन्या भितर प्रोसेस जावन सगळी फायल क्लियर जाताली. मात जेन्ना आमी घालता स्पिकर सर, आमकां सगळे डिपार्टमेंट सगळे हें वयता, ओके सगळ्याक वयचें पडटा, वेल एंड गूड, बट जेन्ना स्टाफ ना तेन्ना ते परत डिले जाता. आनी अशें समज आतां एक इव्हेंट येत रावलो फुडें आमी करपाचें कितें. सो म्हाका स्पिकर सर असो एश्युरन्स जाय तो म्हणजे आमचे जे सानंद्रे मतदारसंघाच्यो ज्यो फायली आसा त्यो ज्यो G20 जावं नॅशनल गेम्स येता जावं आनी खंयची कितें येता ते सोडून आमची कामां बेगीन जावपाक जाय. कित्याक एवरी टायम समज तांकां धाडीत रावले नाल्यार आमची कामां जावचीच ना. स्पिकर सर, हांव सगळीं आमची जी कामां आसा ती हांव हांगा टेबल करता, कित्याक सानंद्रेनूच न्हू गोंयभरान हे डिले जाता. आनी दुसरो म्हजो लास्ट क्वेश्चन आसा की हे जे स्टाफ आसा, लास्ट क्वेश्चन, जे स्टाफ आतां लॅक ऑफ स्टाफ म्हणटा ताका लागून डिले जाता, ते स्टाफ केन्ना पर्यंत आमी भरती करतले, केन्ना पर्यंत डिपार्टमेंटान हे स्टाफ येतले आनी आमकां जी कामां आसा ती बेगीनचे बेगीन जातली. स्पिकर सर, आमी ऑलरेडी प्रोसिजर जो आसा चालू केल्लो आसा. म्हाका दिसता जे टॅक्निकल स्टाफ आसा आमी काल एक CMन कालूच एक फायल क्लियर केला फॉर गिवींग एप्रुवल फॉर रिलॅक्सेशन फ्रॉम E to SE. अशें करून रिलॅक्सेशन फॉर्मेलिटी स्पिकर सर. आनी जे नॉर्मल प्रमोशना भितर येना तांकां रिलॅक्सेशन पर्सनलान दिवपाक जाय, मागीर फायल वयता GPSC, अशें प्रोसिजर आमी फॉलोअप करतात. लास्ट 1 वर्स पर आमी खुबशे प्रमोशन केल्ले आसा. जे JETA जी आसा म्हाका दिसता एक ते 2 म्हयन्या भितर जे आमचे ऑनरेबल CMन प्रोसिजर दिल्लो आसा त्या प्रोसिजरा भितर आमी ते JETA भरतले. दुसरे जे आसा आमी ऑलरेडी प्रोसिजर जे बाकीचे टेक्निकल स्टाफ जे बाकीचे जशे
आमचे जे LDCs मागीर ड्राफ्ट्समॅन ओ प्लॅनिंग असिस्टंट शिफ्ट इन्चार्ज हे सगळे बाकीचे जे स्टाफ आसा आमी प्रोसिजर चालू केला टू आतां आमी गोवा जो न्यू रिक्रुटमेंट चालू जातले अंडर एस्टॅब्लिशमेंट सो तेज्या अंडर आमी ते चालू करपाचो प्रयत्न आमी धाडटले स्पीकर सर. श्री वेंजी वेगस. स्पीकर सर वेंजी वेगस. स्पीकर सर ही फायल माझी टेबल करता हांव. टेबल कर. स्पीकर सर, एडमिनिस्ट्रेटिव्ह डिलेज भरपूर आहा. I would like to specifically come down to basic things of speed breakers. इकर आमी रिक्वेस्ट घायलेल्यो आहा. 3 कलेक्टरान ऑलरेडी आमकां लेटर दिल्ली आहा PWD that they should execute. आमगे लेटर गेल्ली on the 6th of April 2022. Collector, after doing all the inspections and everything, went to the PWD to go ahead on 20th of May 2022. First, second, 8th of August 2022 and 11th of August 2022. Sacred Heart of Jesus High School, इस्कला कोण स्पीड ब्रेकर घालपाक आतां ओरोस जावपा येयले. ऑलरेडी PWD को दिलो आहा. तेज भाशेन वाडेर, बाणाल वाडेर म्हणटाय थिंगा, थिंग एक दिलो आहा. आनी बाणाले आस्कोना पेंदोलपे ह्यो 3 फायल्यो आतां कलेक्टराक वचोन येन ऑलरेडी आहाय PWD कडेन. पूण तेज एस्टिमेटूय जायना आनी तेजें हें जायना. रिजन इज वाय बिकॉज आमगे जे भुरगे आहाय ते ड्युएल काम करिताय. जेई आहा तो एईचें काम करता, एई आहा तो जेईचें काम करता, ओत्ता पणजे आसताय. सो 1 year is the delay just for speed breaker, that too when MLA office is coordinating. My coordination, he is very much aware how we are getting the work done. I'm coordinate करता सगळं. Secondly, I would want this to be at least done no now. ही 3 पूण हेर इकर आहाय त्यो आसतल्यो in the pipeline to get it done, but these 3 I think should be at least given me an assurance based on this, and I will give you the file with the collectors and everything. स्पीकर सर, हांवें ऑलरेडी हेजेर डिस्कस केल्लें आसा आनी तेणें एडमीट केला की जेई होल्डिंग एई चार्ज, एई होल्डिंग जेई चार्ज. कित्याक जाता सर 32, 30 वर्सां काम करून जेईचे तेंचें एक अप्रिशिएशन जालें की आपणाक एई आतां रिटायर थोडे रिटायर जावपाक पावले सर. सो आमी ते करता स्पीकर सर. हांव CM कडेन कॉर्डिनेट करून त्यो गोश्टी करता. येता ते ह्या वर्सा भितर खुबश्यो गोश्टी जाग्यार पडपाचे शक्यता आसा. एक जो तो स्पेसिफीक सांगता स्पीकर सर स्पीड ब्रेकराचे. स्पीकर सर हांवें ऑलरेडी स्टेटमेंट केला पयर की आमी स्पीड ब्रेकर पॉलिसी करता. न्यू स्पीड ब्रेकर, एक्झिस्टिंग स्पीड ब्रेकर. आय प्रॉमिस ऑन द फ्लोर ऑफ द हाऊस विथ द एश्युरन्स फ्रॉम PC and his entire department that within the next 7-8 months whatever speed breakers will be uniform and the speed breakers which have been declared by collector, because आमकां स्पीकर सर आमी स्पीड ब्रेकर घालना. कलेक्टर जो फॉर्मेलिटी करता थोड्या जाग्यार जशें आलेख आमचो ना आतां रिजनल बाब एक वॉल्तार स्पीड ब्रेकर दिला स्पीकर सर. एक्सिडेंट जाता टेक्निकली आमी ताका सांगलें करनाका म्हण. सो जे 3 स्पीड ब्रेकर आसा ते हांव पळयता स्पीकर सर आनी ताका आमी सोल्युशन काडटा. जस्ट डॉक्टर जनका शेट्टे. डॉक्टर जनका शेट्टे, तुजो बेसिक क्वेश्चन न्ही, एक क्वेश्चन जालो. स्पीकर सर, आन्सरान दिताना केला हे जे सगळे जे प्रोसेस आसा तो गव्हर्नन्स सुरू करतले आनी 1 मोबायल ॲप म्हणून सुरू करतले. म्हाका इतलेच मिनिस्टर सराक विचारूंक जाय केन्ना पर्यंत तुमी हे गव्हर्नन्स 100% सुरू करतले हे सगळ्या प्रोसिजराक. स्पीकर सर, आमची फायल ऑलरेडी टेंडर जाल्या. गव्हर्नन्स म्हणल्यार एंटायर मॉडल इन्क्लुडींग एस्टिमेट, फॉलोअप ऑन द मॉडल ऑफ द प्लॅटफॉर्म आमी ते टेंडर करून शॉर्टलिस्ट जाल्लो आहा. फायनान्सान गेल्ले हांव फॉलोअप करता CM कडेन आनी ती करून घेता. वर्क ऑर्डर इश्यू करपाची आसा. सो एकदां वर्क ऑर्डर इश्यू करतली जशें हांवें सांगलां 1 ॲप फॉर ऑल सर्विसीस. हांवें पयलीं स्टेटमेंट केला स्पीकर सर इन द हाऊस दॅट आमी जशें PWDचे रोड्सा खातीर केला एंटायर ॲप सगळे सर्विसीजा खातीर जे लोकांक कॉमन मॅनाक कनेक्ट जाता तेजेर कंप्लेन करूंक शकतले. नंबर 2 आमचे एस्टिमेट जे ते आमचो विरेश बाब म्हणटा, वेंजी बाब म्हणटा की एस्टिमेट आमचे फुडें वचना. जेन्ना इनिशिएट करता दॅट विल बी फॉलोअप ऑन एवरी लेवल स्पीकर सर. हे टोटल आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स घालून एस्टिमेट देखून ऑनलायन आमी फॉलोअप करपाचें प्रोसिजर जेन्ना फायल आतां फायनान्सान गेल्ली आसा ती वर्क ऑर्डर इश्यू करतली. हो म्हाका दिसता येता ते 1 वर्सा भितर खुबशे स्ट्रीमलायन जातले स्पीकर सर. श्री क्रूज सिल्वा. स्पीकर सर, क्रूज सिल्वा. स्पीकर सर एकूच जालें तुजें क्वेश्चन जालें. क्रूज सिल्वा. क्रूज सिल्वा. विचार तुजो प्रश्न. सेम क्वेश्चन आसलो. स्पीकर सर एकूच लास्ट पॉयंट सांगता. स्पीकर सर आमचे जे MLA LEDs आसल्यो ते अरावंड 23 आसा. सो स्पीकर सर तेंचो प्रोसेस जावना. एकूच हेजो सारको प्रोसेस जाल्लो आसा. सो ते बेगानचे बेगीन करून घेवचे. स्पीकर सर, हांवें पयर एश्युरन्स दिल्लें आसा. आमी जे MLA डेव्हलपमेंट फंडाचे जी कोणाचे पेंडींग आसा तेणी म्हाजे कडेन फॉलोअप करचे. हांवूय फॉलोअप करता स्पीकर सर.
आमी असेंब्ली जातरी ऑनरेबल CM तेजो चेअरमॅन आसा आमी मिटींग घेतले जे कंप्लीट जाल्ले आहा आनी ते रोखडे वर्क आउट इश्यू करता ते फायनान्सान वचना फर्स्ट स्पीकर सर. स्टार्ट क्वेश्चन नंबर 4 श्री राजेश फळदेसाय. Speaker sir, I may be permitted to ask start LAQ number 4A. 4A. Agriculture Minister. Reply as per competency. Speaker sir, माझो प्रश्न असा मानशेचे खारे उदक पळय हे शेतान घेता हे शेतान पळय घेता आनी शेतां सगळे पिड्यार करता फक्त सुंगटां पोसपाक लागून हेजेर मंत्र्यान कितें पर्यंत उपाय काडलेलो आसा ते मंत्र्यान मातशें म्हाका सांगचें. स्पीकर सर, आमी जवळ 2000 किलोमिटर आमचे गोंयचे जे आसा बांद आसा ते मेंटेन जे सॉयल कन्जर्वेशन जे आसा आमचे आग्रेचेर ते मेंटेन करतात. पूण जे एकदां बांदले नंतर ती भितर सुंगटां येता भायर वयता ती आमी पळयना ती मामदारान पळोवपाची. हय सुंगटां. स्पीकर सर, हांव कितें म्हणटा स्पीकर सर, आमी आतां कितें जर जालें जर आमकां मानश्यो नुस्तेकारांक आमी म्हणजे जे मानशेकारांक जर आमी चड पळय हें जर करूंक जर दिलें उदक तांकां कशें आसता मानशेकाराचें मानशेकारांनी मानश्यो उदकाचे भरतेचेर उदक घेवप आनी सुकतेचेर सोडप हे येयल्ल्या दिसाक शेतां बुडोवन जे जे 2-2 पीक काडटा ते कशेंच तें उदक दिवंक बरें कारण तांकां जाय पयशे जोडपाक म्हणून तेंचेर कितें उपाय काडूंक जाय तेजेर हें करचें कारण आमचे एक मिनीट सर एक मिनीट कारण आयज तुमी जाणा भारतान आमची शेताचेर म्हणटा ते सगळो आमचो एक बॅकबोन कसो इकॉनॉमी जर आमचो वाडटलो जाल्यार आमचो बॅकबोन. हांव कितें म्हणटा स्पीकर सर जे झेडीओ आसा ते कितें तरी काम करता आमी कितें जाल्यार मामलेदाराक सांगता मामलेदार FIR हें करता जे झेडीओ आसा पळय झेडीओ ते कितें म्हणून काम करता ते कंप्लेंट करच्या पयलीं कंप्लेंट जर जाता जाल्यार हे डेली कित्याक इन्स्पेक्शन करना आनी डेली हे लोकांक कित्याक न्याय मेळून दिना कितें जालें मागीर FIR करप आनी मागीर तेजो परिणाम काय केन्नाच येयना. हांव कितें म्हणटा स्पीकर सर हेजेर आमकां शेतां जर वाचयतलो जाल्यार हेजेर सारको म्हणजे एकदम सारको ठोस निर्णय काडचो पडटलो स्पीकर सर आनी हे मंत्र्यान आमकां जाता आतां हितून ह्या हावजान सांगूंक जाय हें केन्ना पर्यंत जातलें जावं ह्या फुडले 3 म्हयन्या भितर आपूण करतलो हें आमकां मंत्र्यान सारकें आमकां ठोस सांगचें पडटलें. स्पीकर सर, आतां आमचे माननीय आमदार सांगलां की जें आसा हे सुंगटांचे भितर घेवपाचे भायर सोडपाचें आनी ते भितर मानशेक भितर येता ते सुंगटां ते सगळे तुमी मामदाराक हें करपाचें कितें ते मामदाराक ते एक्ट प्रमाण ताका पावर आसा ते उदक सोडपा लावपाचें भितर घेवपा लावपाचें आमी फक्त बांदारे बांदता आनी मागीर ते जे हितून शेतकरी जे आसात आनी शेतकरी ते हितून उदक भितर घेता कोण सोडटा कोण नुस्तें सुंगटां पुसता कित्याक हें सगळें तर मातशें तुमी मामदाराक जर सांगलें मामदार एक्शन घेतलो. स्पीकर सर हांव कितें म्हणटा तुमचे आग्रीच्या डिपार्टमेंटाक लागना ती सुंगटां भितर घेता भायर तितून लागना आमकां सॉयल कन्जर्वेशना बांद बांद जालें पूण शेतांय तुमकांच लागता न्हू एग्रीकल्चर मिनिस्टर आसल्या कारणान शेतां वाचोवपाचें आमचें पयलें काम. एज पर आग्रीचे टेंडन्सी एक्ट मामदाराक पावर दिल्ले आसा आनी मामदार ते हेजे पळयता आनी मामदाराक तुमी जर कंप्लेन दिली मामदार इमिजिएटली एक्शन घेवपाचें उदक सोडपाचें सुंगटां सोडपा भायर. स्पीकर सर हांव कितें म्हणटा मंत्र्याक विचारूंक सोदता आमचो झोनल एग्रीकल्चर ऑफिसर आहा तो कितें करता तेजी ड्युटी कितें शेतां जर वाचयतलो जाल्यार आमी तेजेर कितें करचें पडलें. स्पीकर सर झोनल एग्रीकल्चर ऑफिसराक जे उदकाचें लागना ते भितर जे आसा तेंची कमिटी आसता ते कमिटीनी जे आसा ते कमिटीक तुमी जर मामदाराक जर सांगूंक जाय मामदार इमिजिएटली ते उदक भायर घालतलो सुंगटां वयतले भायर कटकट ना. श्री Alex Lawrence. स्पीकर सर एग्रीकल्चर मिनिस्टर म्हणटा सुंगटां एग्रीकल्चरान पडनाय सारकें आहा बट तेगे ड्युटी आहा शेत रोवपाची सुंगटां सांबाळपा न्ही शेत रोवपाची. सो म्हाका फकत जाण जावपा जाय मिनिस्टरा कडेन ही सुंगट भायर घेवन सुंगट पड पोसताय ते कितले शेत रोयताय आनी ते रोयनाय जाल्यार तूं कितें एक्शन घेता. एग्रीकल्चर मिनिस्टरान कितें करपा जाय तें सांगूं जायना मामलादारा पावर आहाय मो एग्रीकल्चर मिनिस्टरान सांगपा जाय बाबा तूं शेत रोयना जाल्यार तूं कितको तेगे प्रोटेक्ट करतलो रायट
तूं बरयतलो एका मामलादाराक की ते हे वर्सां वर्स हे मशीन आयडेंटिफाय करून ह्यो नुस्तेकार आहेत हे मुशी आहाय हे रोयनाय तूं तांकां सांगतलो फुडल्या वर्साक की ते रोवपा जाय म्हूण तूं तांकां हें कोत्तलो काय म्हूण यू हॅव टू एंटिसिपेट ते फुडल्या वर्सा पत्ते कोतले म्हूण सो यू हॅव टू रायट टू द मामलादार अँड स्टॉप देम फ्रॉम डुईंग दॅट सो दॅट नेक्स्ट इयर दे कल्टिवेट अँड सेकंड थिंग वील यू सी दॅट दे हॅव कल्टिवेटेड ऑर नॉट बिकॉज सगळीं शेतकार आहाय ते नुस्त्याकूच शेतान रोयनाय will you protect that land so that agriculture is continued there? स्पीकर सर ते सगळे पावर जे आसात उदक सोडपाचे भितर घेवपाचे मामदार आसा आनी मामदार ते तुमचे कंप्लेन मामदाराक दिली इमिजिएटली एक्शन घेता हय इमिजिएटली आनी ती शेतां आमकां रोवपाक जाय आनी आमी उदक हें करून दिना आन्सर करू दी इज ऑल्सो रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द टेनंट असोसिएशन ते टेनंट असोसिएशन आसता ते शेताचे सगळे ते त्यांची जी रिस्पॉन्सिबिलिटी आसता ते उदक भितर घेवपा जाय आनी कितें करपा जाय ते सगळे ते टेनंट असोसिएशन आसा ते मेंबर सगळ्या तेंचे आनी मामदार Tenant association कोमिनात आहा येस श्री वेंजवेगस स्पीकर सर सदां जेन्ना एग्रीकल्चराक क्वेश्चन आसता स्पीकर सर बरो आन्सर मेळना इतली सिनियर मिनिस्टर आहा आनी बरे हॅपी जायनाय आमी आनी आसता तेजेर कोट्टा दुसरे हॅपी जायना म्हणून बट आय थिंक वी हॅव टू बी सिरियस बिकॉज सर हांव कारांबोली कुमदादीचो प्रेसिडेंट सो आय थिंक आय एम स्पिकींग ऑन दॅट कंटेक्स्ट ओवर देर जो आमदार आहा ताकाय लागता आय थिंक इट इज हाय टायम एग्रीकल्चर मिनिस्टर रेव्हेन्यू मिनिस्टर टेनंट एसोसिएशन कुमदाद ऑल मस्ट हॅव अ मिटींग आय डिमांड फॉर अ मिटींग बिकॉज सर गिव मी एन एश्युरन्स लेट्स हॅव अ मिटींग एंड लेट्स सॉर्ट आउट दीस हे सगळ्याक कॉमन इश्यू हो पूण हो सॉल्व जावपा अशें करून जावपा ना I think we need to have a meeting, a serious meeting, how to solve these issues over there. इथं आम कुमदादी कारांबोली भरपूर त्रास जाता. There is always somebody is doing something wrong. No? Either कुमदादी is doing wrong, tenant association is doing wrong, or मामलादार is doing something. कोण पण करता. पण अशें करून चर्चा करून problem solve जावपा ना. I ask you to call for a meeting, seriously put a thought, and people should not start laughing at you when you speak. Otherwise, it is becoming a mess over here. No? आमकां काही हेच ना. We are serious over here. माननीय आमदारांची सजेशन केला ती जॉईंट मिटींग आमी घेवया मामदार आणि आमच्या आग्रीचे डायरेक्टर आग्रीचे आसा तांकां बाकी कोण कोण लागता ऑफिसरां ती जॉईंट मिटींग घेवया तूं त्या मिटींगेक येवचो थँक्यू स्पीकर सर एकूच एड करता ताणें सांगला पळय न्ही म्हणजे आमी झेडयूकूय इन्स्ट्रक्शन्स दिता की खंयची शेतां ते बुडोवन दवरता पळय न्ही हेच राजेश फळदेसायचो इंटेन्शन तें आशिल्लें की तांच्यांनी एक जॉब रिपोर्ट करचो की बाबा ही शेतां कायमची ते उदकान बुडोवन दवरता त्या ती झेडयू ऑल्सो वील डू द इन्स्पेक्शन इन फ्युचर स्पीकर सर ही जी शेतां बुडल्या पळय तांकां कंपन्सेशन मेळपाक जाय मात ते अजून पर्यंत मेळना जे फूल बुडोवन गेल्ले आसा स्पीकर सर म्हाजो जो पॉयंटेड क्वेश्चन आसा मिनिस्टराक तो म्हणजे थोडे बांद आसा ऑफला दोमजा कावजा आनी आमचो सेंट मॅथेस हे बांद आसा हे केन्ना पर्यंत रिपेर जातले केन्ना पर्यंत ते परत बांदून काडटले कित्याक ती फायल परत परत पेंडींग उरत आसा सो मिनिस्टरान सांगला की आपणाक ते लागना रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाक लागता तें बरें आसा पण हे बांद केन्ना जातले आनी ताकाच लागून ते उदक भितर येता आनी सगळीं शेतां बुडटा स्पीकर सर हे बांद हे दोन कडल्यान लागता म्हणजे एग्रीकल्चरचे सॉयल डिपार्टमेंटूय आसा आनी WRD डिपार्टमेंट आसा हे सर स्पीकर सर हे सॉयल कन्जर्वेशन डिपार्टमेंटा अंडर आसा एग्रीकल्चराकूच लागता सो मिनिस्टरान एक एश्युरन्स दिवचो की केन्ना पर्यंत जातले ते खंयचे बांद ऑफला दोमजा कावजा कुमारजुवे कॉन्स्टिट्युन्सीन पडटा आनी सेंट मॅथेस जो बांद आसा तो सानांद्रे मतदारसंघात पडटा आदोसी तुमी येवन विजीट केल्लो एक बांद थंय येवन मिनिस्टर येवन पळोवन गेल्ले सो हे बांदांचे एश्युरन्स दिवचे की केन्ना पर्यंत हे रिपेर जातले ते डिटेल इन्फॉर्मेशन घेता आनी तुका दिता एटलिस्ट सांगा तर की कितें फुडलो प्रोसेस कितें आसा तो तांकां विचारल्यार तुका सांगता कशें स्पीकर सर मिनिस्टरान सांगलें जेन्ना न्ही म्हणजे ताका एकदां फॉलोअप करून तुजें केन्ना तें करपाक लायता स्पीकर सर आमी फॉलोअप करीत आसा ना एडमिनिस्ट्रेटिव्ह पळय ताका एडमिनिस्ट्रेटिव्ह एप्रुवल ऑलरेडी आमकां मेळ्ळें आनी आतां बेगिना बेगीन आमी ते करतले वर्क ऑर्डर मेन स्पीकर सर एडमिनिस्ट्रेटिव्ह अप्रुवल मेळटा मागीर फुडें वर्क ऑर्डरूच मेळना सो हे वर्क ऑर्डर केन्ना मेळटली तेजे एश्युरन्स आमकां जाय रोखडे मेळटले टेंडर जावन न्ही मिन्स आतां बेगांच्या बेगीन जातले ह्या फायनान्शियल इयरान कंप्लीट जातले काय फुडें आनीक फुडें वयतले स्पीकर सर हांव चॅक करता आनी ताका ह्या फायनान्शियल इयराक ताज्यो वर्क ऑर्डर आसा जाल्यार इश्यू करपाक लायता श्री मायकल लोगो स्पीकर सर आयचो जो हो क्वेश्चन आहा बाब फळदेसायचो इम्पॉर्टंट आहा इट इज रिलेटेड नॉट ओन्ली रिलेटेड टू एग्रीकल्चर रेव्हेन्यू आहा आनी WRD लागता ताका सो वेरियस बांद जे आहा ते
जेलेटीन स्टिक्स घालून ते उदकान ते फोडटा टू कॅच फीश, हेचेर कितें प्रयत्न आसतलो तुजो? वॉट आर यू गोइंग टू डू? जेलेटीन कळता न्ही तुका? जेलेटीन स्टीक म्हणटा ना ते लागतात. बांद वयता म्हणजे ते ऑल कोऑर्डिनेटेड मिटींग केन्ना घेतलो तूं हेचेर? सर स्पीकर सर एक मिनिट. खूब बांदले ते डिस्ट्रॉय जाल्या तेजेर. काय सर एक हे मिनिट. परत एकदा जिलेटीन घालता कोण? स्थानिक लोकूच घालतात, कोण भायले काय येनात देते. सगळ्या जाणांक खबर आसता. तांच्यांनी जर आसत जाल्यार स्पेसिफिकली मामलेदाराक सांगचें किंवा पुलिशेक इन्फॉर्म करचें. आमी बॅन करता. कारण हे जे सगळें कशें आहा म्हणजे प्रत्येक आमी सगळे जाण कोण ना कोण तरी थंय करतलो आनी सगळे मागीर सरकाराक जबाबदार धरतले. हेजो अर्थ असो जाता. आमकां स्पीकर सर शेताचो इंट्रस्ट आसा, शेत प्रोटेक्ट करपाक जाय, शेत लावपाक जाय, बट शेतां पडींग दवरपा खातीर न्ही. त्या खातीर सरकार जाय तो तेंको दिवपाक तयार आहा, सपोर्ट करपाक तयार आहा, इन्क्लुडींग फ्रॉम द इन्फ्रास्ट्रक्चर टू द सबसिडी. इतके सर जेन्ना आमी सरकार दिता तेन्ना लोकांनी बी तितकेच सिरियस आसपाक जाय. स्पीकर सर स्पीकर सर प्रश्नकाल हांगा सोंपता. सांगला पळय क्वेश्चन हांगा सोंपता. म्हणजे क्वेश्चन सोंपता. हाजे बरें एक हांव निवेदन करपाक सोदतां. म्हणजे आमी काणकोण भागामध्ये श्रमधाम योजना आमी सक्सेसफूल राबयली आणि त्याच कन्सेप्टान काल हांव आनी गणेश गांवकर एक सादारण 8-15 दिसांचे पयलीं एक सावड्डे म्हाजे तृप्ती तुळशीदास गांवकर हिजें घर पूर्णपणे कॉलेप्स जालें. म्हणजे काल आमी पळोवपाक गेल्ले आनी तातूंत हांव इन्स्पायर्ड जालें की जशें आमी काणकोण करपाक शकताले बाकी सगळे कांय भागांनी अशा प्रकारची स्थिती आसा. त्यामुळे म्हजे सगळे आमदार आसा, मंत्री आसा, तांकां एक निवेदन म्हणजे ही योजना आमी लोकांच्या सहभागांतल्यान म्हणजे लोकांच्या पार्टिसिपेशनांतल्यान आमी फुडें व्हेल्ली आसा आनी खूब बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळो आसा. जर तुमी स्वताक म्हणजे म्हाका दिसता की हांगा साकून ह्या वर्साची आमी जी सुरवात जी आसा न्ही ती तृप्ती तुळशीदास गांवकर हेजे घराच्यान सुरवात करता. जर तुमकां कोणाक जर पार्टिसिपेट जावपाक आसत जाय म्हणजे आमची कन्सेप्ट कितें आसा 1 रुपया आनी 1 दीस 1 रुपया आनी 1 दीस आमकां तुमी दिवपाचो. म्हणजे कोणी समज खंयचे मेंबर जर पार्टिसिपेट जावपाक शकता किंवा फिजिकली किंवा कंट्रिब्यूट करून जाय तुमकांय अपील करता हांव. आनी तशेंच गोंयभरांतले आमचे सदन जे लोक आसा आर्थीक दृश्ट्या तांकांय हांव अपील करता की तांणी जर मदत केली जर जायत ती सगळ्या लोकांनी जाल्यार लोकसहभागांतल्यान अशें कितलेशींच आमचे जे मूळ गोंयकार आसा जे सरकारी योजनाचो अडचण जाता, कागदपत्र बाकी सगळ्यो अडचणी जाता, त्यामुळे तो मनीस ताका सरकारी योजनाचो बेनिफीट घेवपाक शकना. त्यामुळे हांव सगळ्यांक तुमकांय अपील करता आनी सबंद गोंयभरांत जे आमचे सदन लोक आसा तांकांय अपील करता. आनी हें पुस्तक आमी तें बरयलां. हें सगळें म्हणजे तातूंत कशें कन्सेप्ट म्हणजे ज्यो 20 फॅमिली आमी ज्यो बांदली तांचे कितें अवस्था आशिल्ली आनी कशा तरेन घड जालें हें आमी डिस्ट्रिब्यूट करता. 0 वर श्री युरिया लेमो. Speaker sir, fear and anxiety in the minds of the people about the rising number of fatal accidents in the state of Goa. The recent fatal accident at Banastari killing 3 innocent persons and 4 people in critical condition has brought to the fore complete failure of the law enforcing authority to monitor and control rash driving, breaking of motor vehicle rules and traffic guidelines. Innocent families are getting shattered due to these accidents. Government needs to strictly enforce the rules and take stringent actions against the violators. Speaker sir, हो एक जो कालच्या दिसाक हें जाल्लें it's a very, I believe the Honorable Chief Minister should make a statement on this. स्पीकर सर हांगासर खंयसरूच लॉ एंड ऑर्डरचे फेल्युअर आमी डायरेक्टली म्हणूंक शकना. कोण तरी खंय पिकनिकेक वयतलो, कोण तरी खंयसर पियोन येतलो, रॅश ड्रायव्हिंग करता. आमी प्रत्येक गाडी जर थारयली जाल्यार तेजेर परत प्रत्येक गाडी थारयताय म्हणटा. म्हाका दिसता प्रत्येक गोंयकारान आनी हांगा येवपी टुरिस्टान म्हणजे स्टेटीचे रुल्स आनी लॉज जे आसा पळय न्ही हाजी पाळपाची गरज आसा. आमी खंयसरूच म्हणजे ड्रंक अँड ड्रायव्ह अलाव करिना. त्या खातीर म्हाका दिसता आपल्या जिवाक आपलो जीव जितको म्हत्वाचो लोकांचेय जीव तितकेच म्हत्वाचे आसा. रॅश ड्रायव्हिंग जे आसा हें कोणी करचें न्ही आनी ड्रंक अँड ड्रायव्ह जे आसा हें करचें न्ही. आमी ज्या ज्या जाग्याचेर स्ट्रिक्टली रुल्स फॉलो करपाक जाय तितके आमी करता. स्पीकर सर हाज्याय फुडें आनीक स्ट्रिक्टली करपाची आमची तयारी आसा. श्री विजय सरदेसाय. Speaker sir, fear and anxiety in the minds of motorcycle pilot owners in Goa with regards to the failure of the government to provide them with basic amenities. Speaker sir, खूब वर्सां पयलीं मनोहर पर्रीकारान एक अनाउन्समेंट केल्लें की ते 1,500 मोटरसायकल पायलट आतां उरल्या. ओरिजिनली 2,500 आशिल्ले.
तांकां आपूण शेड्स घालतलो म्हणून आनी हो पायलट प्रोजेक्ट आपूण पणजेच्यान सुरवात करतलो म्हणून. आतां स्पिकर सर फायनान्शियल जर इश्यू आहा जाल्यार CSR बी घेवन तुमी तो करचो, कित्याक हे ट्रेडिशनल ऑक्युपेशनीस आनी सगळें गोंयभर आसा आनी हे युनीक टू गोवा. सो म्हाका दिसता तांचे खातीर हें करप गरजेचें आनी ताचे खातीर तुमी चिंतचें हाचेर सिरियसली. स्पिकर सर तांकां आमी अबाव 50 इयर्स एज आ पळय तांची पेन्शन चालू केलें आमी फाटले थोडी बंद शेड म्हणटा शेड करता स्पिकर सर. आमी ज्या जाग्यार ट्रेडिशनली ते रावता त्या जाग्यार तांकां तशी आमी CSRांतल्यान बांदून दिता स्पिकर सर. श्री वेंजे वेगस. Fear and anxiety in the minds of 35,000 plus Goans who have deposited into PACL, Pearls Agrotech Corporation Limited company. And 5 years back in 2019, several assurances were given by the present central government. And they were also requested to submit their policy documents. But till today, all these investors are waiting. It's hard-earned money that is invested by our Goan brothers and sisters, which is coming to around 100 crores plus. The state government needs to have a dialogue with the SEBI, that is Securities and Exchange Board of India, and or the central government, so that 35,000 investors from Goa get their deposits back before 31st March 2024. Because bharpur lok into invest केल्या, central government is aware. I will take a name, previous South Goa MP is aware. In 2019, they were given assurance, 5 years zali, nothing has been done. I think a dialogue has to start so that this money can be remitted. Because if this dialogue starts as an initiative, because it is all over India, so many people, 35,000 investors. Yes. I think CM, if you can give some assurance, please. स्पिकर सर, हांव आमच्या कडल्यान कितें तांकां कॉर्डिनेट करपा खातीर म्हणजे हे जो आहा पळय न्हू तो हांव करता स्पिकर सर. एक्चुअली इट इज विथ द गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया, पण आमी कॉर्डिनेशन जे आसा तें चालू दवरता. बट स्पिकर सर, हाजेर हांव एकूच सांगता की बरेच जाण आपल्याक कसलीच इन्फॉर्मेशन नासतना अशा पद्दतीच्यो ज्यो इन्व्हेस्टमेंट कंपनी गोंयांतूय येतात तितून डायरेक्टली इन्व्हेस्ट करीत आसतात, आपलो कांयच इन्फॉर्मेशन काडिनासतात. म्हाका दिसता गोंयच्या सगळ्या लोकांनी खंयसर आपूण पयशे डेपोजीट करता आसतना तेजी इन्फॉर्मेशन काडप हें खूब गरजेचें आसा. हेन्सफोर्थ अशा पद्दतीचे इन्सिडंट जावचे न्ही. बट हे PACL जी आहा पळय न्ही ताजी थरोली वॉट एवर द थिंग्स हांव म्हज्या टीमीक सांगता आनी कॉर्डिनेट करपाक. Just to make it simplified, you need to contact the SEBI. SEBI गेलो जो advocate आहा, advocate from our advocate general to their advocate, communication link करपाचें. आनी SEBI जे म्हटलां पळय न्हू ताका थ्रू हेजी सांगता. जी तारुणकर. Fear and anxiety in the mind of people of Keri Terekol due to poor condition of ferry ramp. The sand deposited on this damaged ramp has also affected the ferry service, causing inconvenience to the students and people of Terekol village. The immediate step government intends to take in this regard. Speaker sir, maka Vinesh Borkar. एक स्पीकर सर very important हे आहा कित्याक हांवें कॉलिंग अटेन्शन घेतलं घेवंक ना. थंय फेरी रॅम्प आहा ते लोकांक त्रास जाता. गेली 20 वर्सां बांदून घेतात आमी. मंत्र्यान एक इन शॉर्ट म्हाका हेचेर उत्तर दिवचें, कित्याक प्रत्येक टायमार सांगता PWD बांदतले म्हणून. एक विनेश बोरकर. स्पीकर सर, 2005 सान ह्या धक्क्याचेर अश्यो वारंवार गजाली जायत आसात. 2013-14 आमी एक इस्टिमेट PWD कडेन दिल्ले, कमीत कमी 10-15 आमी रिमायंडर्स PWDक धाडिल्ले आसात. रिसेंटली आतां काडलेले आसा ते एक वर्क ऑर्डर इश्यू केला 17 जानेवारी 2023. अजून पर्यंत जायना, पूण आमी आतां डिपार्टमेंटली कितें आतां फ्लो येवन सँड अक्युमुलेट जाला. एवरी इयर आमी करतात, परत करीत आसात. एक फावटी जर बांदलं जर जाय जाल्यार ते जाता, पूण PWD केन्नाच अशी एकच न्ही, गोंयच्या सगळ्याच धक्क्यांची ही कामां आमी PWD कडेन दवरली आसा आनी ती जायनात. आमी परत आतां हें सँड क्लियर करून टेम्पररी करून दितले, परत येता तेन्ना परत काडटले. दीस इज बीन रेग्युलरली डन अँड वी वील कीप ऑन डुईंग इट. श्री विनेश बोरकर. Speaker sir, fear and anxiety in the minds of Goans that the Saint and Fish Toshanche Fest, which was declared as the state festival by late CM Manohar Parrikar and late MLA of Sanadre, Sri Vishnu Suryawag in the year 2014, is not yet notified in the official gazette of Goa. We request the concerned department to notify the feast of Saint and has state festival in the official gazette. Speaker sir, पयलू हे स्पीकर सर एक मातसो ब्रीफ करता
स्पीकर सर स्टेट फेस्टिवल म्हणून डिक्लेअर जाल्ले बट अजून पर्यंत जे ऑफिशियल गॅजेटान येवपाक जाय ते अजून पर्यंत येयल्ले ना आनी गेलो तो आमचो चीफ मिनिस्टर आसा मनोहर पर्रीकर त्यांनी हें डिक्लेअर केल्लें हें मागता की हें बेगानच्या बेगान ऑफिशियल गॅजेटाचेर हाडचें फर्स्ट मेन्शन जे केलें करून तुम्ही आमकां श्री एटन डिकोस्टा. Speaker, sir, fear and anxiety in the minds of Kepenkars due to non-functioning of Archives Office, which was inaugurated on December 30th, 2021, in the presence of Chief Minister Dr. Pramod Sawant. The locals believe that this situation is resulting in waste of taxpayers' money. What plans does the government have to address this issue to initiate the functioning of Archives Office in Kepeng constituency? Speaker, sir, म्हाका सदां माननीय मंत्र्यान हेजें उत्तर दितें आनी हांव प्रुडंट मिडिया बाब सपनीला काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणून हो इशू त्यान हायलायट केलो. म्हाका सदां मंत्र्यान हेजे जबाब दिवचो. स्पीकर सर, ह्या विशीं आमी खंयचेच ऑफिस हायर केलें ना. वी आर नॉट पेईंग एनी रेंट. आय डू नॉट नो इनॉग्रेशन कशें जालां कितें जालां म्हणून म्हाका खबर ना. पूण आमकां एक हें इनॉग्रेशन केले नंतर धारबांदोडा, सांगे, काणकोण, केपें ह्या तालुक्यांतले डॉक्युमेंट हाडपा खातीर पत्रव्यवहार जाल्लो. इनिशियल स्टेजीचेर म्युन्सिपालिटीचें इन्स्पेक्शन जाल्लें, म्युन्सिपालिटीची प्रिमायस आमी घेवपाक केल्ली. पूण तेजे नंतर एक इनॉग्रेशन जालें थंय. पूण एज ऑफ टुडे फायनान्शियल लायबिलिटी आमचे कडेन कांय ना. आमी ऑफिस घेतलें ना आनी फुडें गेलेय ना. आमी वी आर ट्रायंग टू गेट ऑल दोज रिकॉर्ड्स फ्रॉम ऑल दीज एरियाज, सांगे, काणकोण, केपें ह्या भागांतले रिकॉर्ड्स एक कडेन सेंट्रली येवपाक जाय. तांकां हांगा पणजे येवपाक जायना म्हणून हें प्रपोजल आशिल्लें. वी वील सी टू इट. Honorable Chief Minister of inauguration. श्रीमती डिलाय लोबो. Chief Minister. डिलाय लोबो. Fear and anxiety in the minds of trawler and canoe owners from Anjuna Kaisa village and nearby villages regarding Shapora jetty's dilapidated state as the condition of the jetty is affecting our fishing business. Yes. Sir, if file GSIDC na ha, ye veganche vegan korche म्हणून a part of the jetty has already collapsed, sir. Yes. Please. श्री क्रूज सिल्वा. Speaker, sir, fear and anxiety in the minds of parents and children from South Goa who wish to learn Western music, but Directorate of Arts and Culture and Kala Academy Goa has not provided this stream in the music centers run by them in Margao and elsewhere in Goa. Despite huge demand for Western music education in South Goa, the teachers of Western music are also not appointed on a regular basis despite availability of experts. It is requested that Western Music School be started in Margao, being the major town of South Goa, and also regular teachers in Western music be appointed to teach not only at South Goa but also in other centers of Goa. Yes. Postpone calling attention. श्री मायकल लोबो आणि प्रेझेंट केलं मांडले तुम्ही. कोयर व्यवस्थापन मंत्री. Right to this calling attention on the last day of the session. Postpone it to the last day of the session. I'll be replying to the last day on Thursday. स्पीकर सर, वो इश्यूज आहा वो इम्पॉर्टंट आहा आणि इट इज रिलेटेड टू वेस्ट मॅनेजमेंट अँड ऑल्सो टू चीफ मिनिस्टर ही बिंग द चेअरमॅन ऑफ द कॉर्पोरेशन. Okay, sir. I'll be replying on Thursday. सर एकदा मिनिस्टरान सांगले मागीर करता म्हणजे आनी डिस्कशन कशें सुरू. आधी पोस्टपोन केला. आनी एकदा पोस्टपोन केले. कॉलिंग अटेन्शन श्री विजय सरदेसाई. झाले लास्ट डे करता म्हणजे फुडें फुडें आसा न्ही फुडें चर्चा करपाक मेळटली. सर कोत्ता म्हणटा लास्ट डे जावपाकूच जाय ते. येस सर. Fear and anxiety in the minds of the people of Goa regarding the ineffectiveness of the Goa State Pollution Control Board to control air pollution. Action the government proposes to take in this regard. आफ्टर लंच. लंच दिता सर कित्याक सकाळी दिल्ले ते प्रिपेर वॉल्युमिनस आसा ताका सगळी स्टेशनां दिवपाक जाय सगळी आन्सर दिवपाक जाय. आफ्टर लंच हांव अडेजांक आन्सर करता स्पीकर सर. हे आतां घेवपाक मेळटलें. नवीन घेवप. Demand जाता. एक मिनिट. जी तारोलकर. जी तारोलकर. Next घेवन ये. So next, you are just shifting. आता जिता घेवन ये. जी तारोलकर. जी तारोलकर ना. ना तुम्ही गेलं पुढे घ्या. डिमांड कॅन्सल झाला स्पीकर आन्सर करपा नाका न्ही स्पीकर सर. 22-23 वर्सांच्या खातीर ज्यो आयच्यो
ना ते गेले स्पीकर सर अशी कॉलिंग अटेन्शनाक घेवन येना बी जाल्यार हे तुमी माझे आमकां चान्स मेळना स्पीकर आमकां चान्स मेळना आमी कॉलिंग अटेन्शनाक घालतात आमकां येना भायर एबसेंट मागीर तुमचे कॉलिंग अटेन्शनाक कोण रावना कितें स्पीकर सर आमकां चान्स मेळना आमकां घायले ते स्पीकर सर एक इश्यू जाला एक सिरियस इश्यू आहा काल हांव एक मेन्शन सर नासदार फाल्यां घे स्पीकर सर कॉलिंग अटेन्शन जे विजय बाबान आणि कालूसन घेतलं आफ्टर लंच ना तुझे म्हणणार आमी स्पीकर सर दुसरे तो जी तरोडकरान मांडला स्पीकर सर तो नाच मानूंक ना मांडपाक ना हांव कितें करूं शकता स्पीकर सर म्हणून सांगता हांव आन्सर दिवपाक रेडी पूण मानूंक ना स्पीकर तुमचे म्हणणे कितें आसा एक मिनट एक मिनट हांव एक सीएमाचे प्रायव्हेट मेंबर अशेंच करता स्पीकर सर ते प्रायव्हेट मेंबरांनी स्पीकर सर हांव एक सीएमाचे नदरेन हाडूंक सोदतां मडगांवां एक काल व्हिडिओ सर्क्युलेट जाता एक कावन्सिलराचो घोव एका मनशाक क्लिनिंग करता ना ह्या विशयाक संबंधी आसा आतां प्रेझेंटली पुलीस स्टेशनाचे लोक हाजी संबंधी आसा एक्शन घेवपा जाय मरे दीज आर सिरियस थिंग संबंधी आसा मेन्शन करूं विजय सरदेसाय ओपन दादागिरी कॉलिंग विजय सरदेसाय कॉलिंग एडिशन संबंधी आसा तुमची बीजेपीचे काउन्सिल विजय सरदेसाय कॉलिंग एडिशन संबंधी आसा तुम्ही मागीर करतले कात करतले आता डिमांड सुरू जाता क्लियरली सांगला की जो कॉलिंग अटेन्शन सांगता अडेचांक आन्सर करता म्हाका स्पीकराचें डिसिजन घेवचें फाल्यां घे तुजें फाल्यां घे पोस्टपोन आनी दुसरो आहा तो कॅन्सील न्ही स्पीकर सर दुसरो आहा तो कॅन्सील आतां हांव आयच्या दिसाच्यो अनुदानीत मागण्यो एकत्रीत घेवया वीज मंत्र्यान मागण्यो क्रमांक 76 86 सभागृहात मांडच्यो वीज मंत्री वीज मंत्री सभापती महाशय राज्यपालांनी सांगितल्याप्रमाणे मी आज डिमांड नंबर 76 आणि 86 मतदानासाठी सभागृहात मांडत आहे मागण्यो सभागृहात मुखार आसात आता वळेरी क्रमांक 12 अ ब क ड ई आणि फ दिल्ल्या संबंधित मागण्यासह विरोधी पक्ष नेते युरी आलेमांव आमदार श्री क्रूज सिल्वा श्री वेन्झी वेगस श्री एल्टन डिकोस्टा श्री कार्लोस फेरेरा श्री विरेश बोरकर आणि विजय सरदेसाय आणि आपले कपास सदस्य मांडच्यो So I move cut motions to the demands listed for today as per list number 12. Next. Sir, I move cut motions to demands listed for today as per list number 12F. Sir, I move cut motions to demand listed for today as per list number 12D. So I move cut motions to demand listed for today as per list number 12E. Sir, I move cut motions to demands listed for today as per list number 12B. Sir, I move cut motion to demand listed for today as per list number 12C. So I move cut motion to demands listed for today as per list number 12A. ऑपोजिशनसाठी कोण उलयतले पण आजही तुम्ही मरे उलोवपाक रेस्ट्रिक्ट तुमचे 1 hour 45 minutes हाजे रेस्ट्रिक्ट राव तेशी 1 hour 45 minutes. We are restricting. I think it is okay. Last 2-3 sessions it was controlled. एक मिनिट स्टार्ट करता कपात सुचोवण्यो सभागृहासमोर आसात त्यामुळे 1 hour 45 minutes रुलिंग सायड मातशें तो करूं दी पूण आमी रेस्ट्रिक्ट राव म्हणटा मागीर शेवटी कितें जाता ताका आं वीप हय 1 hour 45 minutes 1 hour 45 minutes ओके कोण उलयता श्री कालूस फेरेरा येस Honorable Speaker, I rise to support the cut motion and oppose the demand. First, I will speak on power demand, which is demand number 76. आमची असेंब्ली स्टार्ट जाली तेजे पयले आमचे पावर सिच्युएशन बरो आशिल्लो म्हूण पावर असेंब्ली स्टार्ट जाले तेन्नासान आमचे पावर फेलियर स्टार्ट जाले सो आय डोंट नो व्हाय दिस हॅज हॅपन वी वील ट्राय टू से नॅचरल कॉजेस बट समटायम्स आमकांय भंय आसा देर मे बी सम हिडन कॉजेस whether it is being done deliberately or not. I request the Honourable Minister to kindly check up.
कित्याक आमकां फिडर फॉल्ट म्हूण म्हणटात. आमचे आल्दोना कोरजुएं ब्रिज, कारोना कालवीं ब्रिज सामको काडकान आसा. And it is a very shameful thing that people have to drive on that. Third party guy astat tinga rostat is and buffaloes kade black te asat. So it becomes very dangerous for people. And always these areas are in darkness and Ukasai next to the St. Elizabeth Church and Ludsvado. Sodan Karkan asat. Major power problem we are facing in Pomburpa, Ekoshi, Olauli, where there is continuous power interruptions. I don't say power cut, it is power interruptions and disruptions. And such fluctuations, the lok काम कोत्या घरासून तेंका problem जाता. So work from home, आमी म्हणटात तेन्ना this fails if it can't be done. Also one request I have for the Honorable Minister, आमची बास्तोरा to Moira bridge आहा ती. Tinga samko काडोक आसा. There is no electrification at all. So I would request that this area, because it's a main place, lok cholon hoitat gara. So that should be illuminated so that in darkness people cannot have any danger. Street lights which are important are in Aldona market area because that should be functional throughout, and the Panari to Aldona Boys School. These are the areas which we require very strongly. Now, I mentioned last time, I'm getting staff shortage asa. As per the statistics I have got, 16 linesmen short asa in our subdivision 6, and a total of 44 staff is vacant. So I request that these be filled up, and including JE, 3 short asat. So please give these. If you can give this staff, I think the department will be able to work to its optimum. I have also requested that amche Gawar section asate tumchi officeache to make that as like a central hub, because it's easy to service logistically. आमचे पोंबुरपा वचून जाता, इकोशी वचून जाता, नाल्यार कारोना कालवी, आल्दोना, उकसाई, बास्तोरा, नाल्यार म्हापशासून येतात तेन्ना प्रॉब्लम जाता तांकां. So I would suggest that more staff be kept here and they can reach people faster. Last year, I question, unstarred question in Sallo about section office in Gawar, that condition was not good. And the answer I had got was that work would be carried out. Till today, nothing has been done. The toilet is not in good condition. Only some temporary work is done. And anik ek store room asa tumcho. Sogle equipment आणि cable सगळे भायर असतात instead of keeping it in the storeroom. ते सगळे पावसानी पिड्या जातले. So my request is, kindly take it up, because you all have given me an answer last time. I'll tell you the date. LAQ 31 on 11th July 2022, exactly last year. Maka, I question in Sallo. And tumi eshkon answer dille. The health authorities have been informed for undertaking repairs of the building and providing necessary facilities such as toilet and water. As per the discussions held with them, the election department has prepared the estimate and have informed the health department for depositing the amount with this department so as to carry out the work following all codal formalities. So I can ask you kindly to ensure somebody is coordinating with the health department and getting this fast. Another aspect is escalating cost of electricity. Electricity cost is going up, but I think the kind of power supply which we are getting is not good. When you charge people for with higher rates, lokache expectation of electricity supply bori astoli. But if you are not getting good quality or a deficient quality of electricity, then I think it's a matter of concern which the department has to look at. Anek ek asa smart meter mon. Smart meter also ata, it is, I know it's a national project, but the smart meter will be like how the prepaid amount is there. You first pay and then you get electricity. What about the poor people? My suggestion to you, it's all right because there is theft of electricity. People are using electricity and not paying. I would suggest introduce it in a phased manner. Those high consuming units, start putting them there first, because they are the ones who consume more and they don't pay. And you have given me a list of so many outstanding people who are defaulters. You all have had to bring out OTS also for clearing these amounts. So I would suggest, I'm not saying don't do it, but I would suggest, because the last man in the line, to Gori Bahato, they will be affected first. Charge konna zale meter am poshi gaine zale, thank you electricity now. Those people you can put a ladder in 3 phases, 3 stages, and have someone who pays the highest, industries, or the high commercial units, or the high consumers even in domestic, put them in phase 1.
phase 2 will be the other ones, and phase 3 will be the poorer ones. So this is one thing I have. The other thing is about the Tanmar power project. In the Tanmar power project, there have been apprehensions which have been given. You have already seen from the Supreme Court judgment, and now the Tiger Reserve issue has come up. So you require the NTCA clearance for this. So I would ask you to take a close look at this, because otherwise you will be not be able to complete the project, because to me status dilte for the answer to my question, that in that 55 tower locations are yet to be installed, and revised forest proposal submitted to Forest Department in alignment with CEC recommendation. So I would request that this also should be taken into account. As far as new and renewable energy is concerned, there is India's commitment for renewable and solar energy. Our power requirement for Goa, country's potential around 750 GWP. And as per the annual report of 2021-2022 of Ministry of New and Renewable Energy, in Goa, it shows that only 0.88% is being used. Allocated is 0.88. 80 megawatts. And the grid connected rooftop allocated is 80. Overall installed capacity of grid connected rooftop with or without CFA is 0. My question is, why has this been 0? I'm talking from the report of the ministry. And that's at page 24. It shows Goa capacity installed megawatts in residential center. That means central funding it is. It's 0. Why should our people in Goa not have taken the benefit? Is it some delay in processing? Is it some technical glitch? So our people have lost out the benefit in that year. And other column says overall installed capacity in all sectors with or without CFA as on 31st December 2021 is 17.93. I think that figure may be revised. But I think that we should be very prompt in making sure that people are getting these benefits. Other thing, last I want to make one demand. Ami subsidy data, we say 50% state and central, but actually it is 30% which reaches the people. So notionally you say 50%, but you are giving 30%. I would demand and request that increase the subsidy. Even if you increase it to say 90%, you will actually be giving 70%. So that at least the people can get benefit and move towards this green energy. So you all are calculating on the cost of the market, 50,000 to 55,000. So the subsidy works out to actually 30,000. Sometimes there are quotations and people don't come further. So I think this manner of calculation, it trips, and therefore I think people don't get the benefits. So my request is for the benefit of the people, and I think we can go a long way if we can have this kind of energy. Another thing is, amche battery. For battery, there is no scheme about batteries. Kita rati ata solar na jalyar light gele. Then you have to rely on this power. But if we have a scheme for allowing people to buy the battery, kita batteries samke marog astat. So if you try to do a solar unit with batteries, it becomes very expensive. So if you can provide something to make sure that people can be incentivized to purchase batteries and store electricity, your grid demand also will go off, and I think people will be able to give this facility. I think this is. Yes. Next, Michael Lobo. 2 मिनिटं बोलला सभागृहाचे कामकाज 2:30 पर्यंत स्थगित करता.